आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि माननीय प्रदेशाचे अध्यक्ष दामू सर आणि सगळ्या मान्यवरांच्या हस्ते आमच्या मंडळाचो हांगा भोवमान जावपाचो आसा. शेलो आणि फूल भेटून सगळ्या मंडळाच्या कार्यकर्त्याचो भोवमान जातलो. सर्वप्रथम आमची अध्यक्षा श्वेता लोटलीकर हाणे आमच्या माननीय अध्यक्ष आणि मुख्यमंत्र्यांकडल्यान आपलो सन्मान स्वीकारचो आणि ताज्या उपरांत आमचे अध्यक्ष फुडली आपली कमिटी डिक्लेअर करतले. पयलो आपलो सन्मान आमचे अध्यक्ष स्वीकारता आणि फुडली जे आपले मंडळ कमिटी आसा ते आमचे अध्यक्ष आता आमच्या समोर डिक्लेअर करतले. पहिल्या सुवातेर आमचे वायस प्रेसिडेंट बाबल नाईक माचेर येवन आपलो सन्मान स्वीकारचो. वायस प्रेसिडेंट बबिता नाईक, वायस प्रेसिडेंट मिलाग्रिना गोम्स, जनरल सेक्रेटरी दिलीप नाईक सर, म्हणजे दुसरे जनरल सेक्रेटरी आसा गुणाजी देसाई सर, सेक्रेटरी श्रीपाद नाईक, ट्रेजरर गुरुनाथ शंके, तसेच मेंबर्स आसात तुळशीदास गांवस, भारती नाईक, उल्हास नाईक, कालिदास नाईक, गीता बालचंद्रा, ग्रेगारियो डायस, पुष्पा विर्डीकर, परेश चव्हाण, राजीव रावणे, रोजारियो अराउजो, शिवदास शिरोडकर, कृष्णप्रसाद विनोडकर, राजगोपालन केनथ,
प्रिया खोलकर, प्रमोद शर्मा, विद्या नाईक, विष्णुदास पारकर, रमेश हुबळी, नारायण साठे, मिताली अनुलेकर, हिरण्णा आचार्य, मागता सगळ्या लागी की परत एकदा सगळ्यात मोठ्यान या सगळ्या नवीन मंडळ कमिटीचे सगळ्यांनी अभिनंदन करूया. देव बरे करू. सगळे मंडळाचे जे आता सन्मान जाल्यात तांच्यांनी ग्रुप फोटो खातीर येवपाचे आसा. ग्रुप फोटो खातीर यात. आत्ता तांचो सन्मान जाला. मंडळ पदाधिकारी सगळे ग्रुप फोटो खातीर येवपाचे आसा. परेश चव्हाण अण्णा मातशी लेफ्टाक बाबन मातशी लेफ्ट हँड सायडी मूव जाया. मातशी लेफ्ट हँड सायडी मूव जाया. 27 मातशें सारकें रावपाक जाय मातशें फोटोग्राफर्स. सत्तावीस प्लस जय विजय असो. सगळ्याचे सन्मान जाल्ले आसात. एक खास सन्मान हांगा आसा. आता आणि एक खास सन्मान माननीय मुख्यमंत्री आणि माननीय प्रदेशाध्यक्ष यांच्या हस्ते जातलो. दामू सर अध्यक्ष जाले गोंय प्रदेशाचे आणि तुरंत काही काळान गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्षपद. जाणे अनेक वर्सां कोंकणी भाशे खातीर खूब काम केलें. वेगवेगळ्या तरेन काम केलें ते आमचे पूर्णानंद च्यारी सर हांकां गोंयच्या कोंकणी अकादमीचे गोंय सरकारा वतीन अध्यक्षपद फावो जालें. पूर्णानंद सर हांगा आसात. हांव मागतां आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि माननीय प्रदेशाध्यक्षा कडल्यान तांचो पूर्णानंद च्यारी सराचो आमी पुष्पगुच्छ दिवन सन्मान करतात. सगळ्यां कडल्यान ताळे जावनी. पूर्णानंद च्यारी सरान कोंकणी भाशे खातीर खूब काम केल्लें आसा आणि फातोर्डा भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्तो म्हणून ते अनेक वर्सां काम करतात.
आता आणि एक मातसो वेगळो कार्यक्रम आसा, चड वेळ आमी घेवचे ना. आमचे काही सेल्फ हेल्प ग्रुप आसात जांचें रजिस्ट्रेशन जालां, तांच्यो सर्टिफिकेटी माननीय मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते आमी दितले. हांव जशी नांव घेता सेल्फ हेल्प ग्रुपाची एक मेंबर मातशी बेगीन बेगीन ही सर्टिफिकेट घेवपा खातीर येतली. परशुराम सेल्फ हेल्प ग्रुप. मातशी बेगीन ये आता, हो स्पेशल भोवमान तुमचा जाता. परशुराम ग्रुप, करमलकर, फासिया मातशी फासियात, मातशी स्पीडाक येयात. ललिता पारकर, श्री शक्ती ग्रुप, ललिता पारकर, हाजे फाटल्यान मारिया महालक्ष्मी, तेजा गांवस आणि मिराकी आयशा डायस, भारती नायक, बोर्डेश्वर, रोहिणी मल्लेश्वरी. वचत राव घेत रावात. एकदंत, रोहिणी मल्लेश्वरी, स्वस्तिक, गो डोंट वचत राव, घेत राव. भारती नायक, एकदंत, रोहिणी मल्लेश्वरी, स्वस्तिक, कविता पुजारी, रोहिणी माळशेकर, कविता पुजारी. सरळ वचत राव. कविता पुजारी, नागेश्वर, जीवन नाईक, संगीता नाईक, रूपा सेल्फ हेल्प ग्रुप, संगीता नाईक, एकदंत परत, अंकिता नाईक, सिद्धाई ग्रुप, नीता बोरकर, वक्रतुंड नर्मदा, आनंदपूर्णा सुनीता खिलारी, अन्नपूर्णा, जय गणेश, दीक्षा साठे, जय हनुमान, दर्शना हलणकर, मावशी खंय गेली. दर्शना हलणकर, संगम, निलिया कोरगांवकर, बालाजी, संजना नायक, विद्यानगर, आणि आस्था, उमा तुलस्कर, नवसाई, सुषमा शिरोडकर, आणि चंदा प्रभुगांवकर. लास्ट शक्ती सेल्फ हेल्प ग्रुप. देव बरें करूं. खूब बेगीन तुमी घेतले सन्मान. सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी कोण उरला जाल्यार येवन घेयात. सर्टिफिकेट दी काय दी. येस, सोगा चड आई दी. येस. संजना कोण? बालाजीचे संजना म्हणून उरला. मातशी यो बेगीन. संजना नायक काम बेगीन या. सगळ्या महिला ग्रुपाचो सन्मान जाल्लो आसा. कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना हांव मागतां, आमच्या मदीं आसात आमच्या राज्यसभेचे खासदार सदानंदभाई तानवडे, आणि पयले आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष, तांणी आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. भारतीय जनता पार्टी फातोडा मतदारसंघाच्या आजच्या कार्यकर्त्यांचो मेळावो. मोदीजीच्या सरकाराक 11 वर्सां पूर्ण जालीं, त्या निमित्त कार्यक्रम हांगा व्यासपीठाचेर उपस्थित भारतीय जनता पार्टीचे आमचे नेते आणि गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे प्रदेश अध्यक्ष फातोड्याचे आदले आमदार दामू नायक, गोंयचे आदले मुख्यमंत्री आणि मडगांवचे आमदार दिगंबर बाब कामत, पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी पयलींचे आतांचे उपाध्यक्ष NRI कमिशनर ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, आमदार दाजी साळकर, आमदार उल्हासबाब नायक तुळेकर, दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, आमचे आदले उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर, मतदारसंघाची अध्यक्षा, व्यासपीठाचेर उपस्थित सगळे भारतीय जनता पार्टीचे पदाधिकारी, नगरसेवक, उपस्थिता भितर आशिल्ले नगरसेवक, पत्रकार आणि मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित फातोडा मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यांत पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करतां आणि खास करून मंडळाची अध्यक्षा आणि तांचे सगळे पदाधिकारी, ज्यांचो आतांच आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हांच्यांनी त्यांचो सन्मान केलो. आणि खऱ्या अर्थान फातोडा मतदारसंघाची समिती
ही खऱ्या अर्थान कार्यरत जाल्ली आसा आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. आमी हांगा येवच्या पयलीं माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या हस्ते मोदी सरकाराक 11 वर्सां पूर्ण जालीं आनी त्या निमित्तान एक हे जे हांगा आयोजीत केल्लें आसा रवींद्र भवना भितर तेचें उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्र्यानूय केलें आनी 11 वर्सां मोदीजीच्या सरकारान कितें केल्लें आसा तें सगळें थंय दवरलें आसा, दाखयल्लें आसा. आमी आज सगळे हांगा आसात ते आज आमी मोदीजीचे जे 3 टर्म जाले ताच्या भितर 2014 ते पयले प्रधानमंत्री जाले आनी पयले प्रधानमंत्री जे खासदारूय जाले आनी पंतप्रधानूय जाले. त्याच्या नंतर 2019 जाले आनी त्याच्या नंतर 2024 आनी आज खऱ्या अर्थान तांकां 11 वर्सां पूर्ण जाता. त्याच्या पयलीं मुख्यमंत्री आनी त्यामुळे एकूण नरेंद्र मोदीजीच्या 11 वर्साच्या कालावधी भितर एकूण वेगवेगळेपण जें आसा हें आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा. म्हणजे 11 वर्साचें सरकार दिता आसतना स्वताचेर कसलोच आरोप न दवरता, म्हणजे कसलोच आमी पळयतात की बऱ्याचदा करप्शनाचे आरोप आसतले, पण हे कसले आरोप स्वताचो एक डाग न लाग दिता 24/7 आनी 365 डेज असे अविरत पूर्णपणे केवळ देश देश आनी देश ह्या देशाक वयर काडपाक जाय, ह्या देशांतल्या लोकांचे एक बरे स्थानार ते पावपाक जाय आनी म्हज्या देशाक एक सबंद जगा भितर नंबर 1 जावपाक जाय हें विजन तांच्यांनी दोळ्या समोर दवरलें. आनी एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार एक 11 वर्साचो कालावधी आमी पळयता आसतना जर पळयलो जाल्यार एक वेगळेपण जें आसा हें आमकां सगळ्यांकूच दिसून येता. आनी ह्या 11 वर्साच्या कालावधी भितर एखादो बऱ्या तरेचें फावंडेशन तेंच्यांनी ह्या देशा भितर घातिल्लें आसा. म्हणजे आज जर आमी पळयलें आसत 2014 पयलीं जाल्यार प्रत्येकाच्या भितर नेगेटिविटी आशिल्ली. म्हणजे आमी म्हणटाले हें कशें जातलें, एखाद्याचेर समजा कितें एखादो करप्शन लोक म्हणटाले जातात ताका कांय फरक ना कारण हें चालू उरलेलें आसा. पण 2014 नंतर जर आज आमी पळयलें आसत ज्या वेळाचेर ह्या देशाची धुरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन आपल्या हातीन घेतली आनी एक पॉझिटिव्ह वातावरण ह्या देशा भितर हाडलें, सगळ्यांक एक आत्मविश्वास वाडपाक लागलो, सगळ्यांक दिसपाक लागलें की देश फुडें वचपाक जाय. नरेंद्र मोदीजी जें कितें करता हें ह्या देशाच्या बऱ्याक लागून करता अशा पद्दतीची मायंडसेट जो आसा हो ह्या देशाच्या लोकांच्या तकले भितर वचपाक लागलो. आनी तांच्यांनी ठरयलें की गुड गव्हर्नन्स, हांवें एखादें सरकार चलोवप म्हणजे लोकांची सेवा करप अशा पद्दतीचें तकलेन दवरलें आनी तांच्यांनी ह्या देशा भितर फुडें व्हरपाचें काम केल्लें आसा. आनी त्यामुळे एक हे सगळें पळयता आसतना आमी पळयतात की 2014चो काळ आनी आजच्या काळा भितर जर आमी पळयलें आसत जाल्यार आज देशाची एक उदरगत जावपाक लागिल्ली आसा. एक वेळ आमी पळयताले की 2014 नंतर ह्या देशाची इकॉनॉमी जी आशिल्ली ही फ्रेजायल इकॉनॉमी आशिल्ली, म्हणजे आमी जगांतले 10व्या नंबराची इकॉनॉमी आशिल्ली, फ्रेजायल इकॉनॉमी. आनी आज जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार आमी आज जगांतली 4थ्या नंबरची इकॉनॉमी जाल्ली आसा. हो फरक आसा. म्हणजे ज्या ब्रिटिशांनी आमचें राज्य केलें ह्या ब्रिटिशा पेक्षा आज आमची इकॉनॉमी फुडें पाविल्ली आसा. आनी एकूण आज आमी पळयतात की आमच्या फुडें 3 राष्ट्रां आसात, जर्मनी आसा, चायना आसा आनी अमेरिका आसा. आनी जर्मनी जी आसा ताका एक 2 वर्सां भितर भारत देश तो जर्मनी पेक्षा फुडें पावतलो आनी आमी जगांतली 3ऱ्या नंबरची ताकद जातले. आनी आमच्या सगळ्यांचें जें विजन आसा विकसीत भारत 2047 म्हणजे ज्या वेळाचेर ह्या देशाक 100 वर्सां स्वातंत्र्याची पूर्ण जातली त्या वेळाचेर भारत देश जगांतली नंबर 1 ताकद जातलो हें आमचें विजन आसा. आनी म्हणून विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरता आसतना आमकां सगळ्यांक त्या दृश्टीन काम करपाक जाय हें मोदीजीच्या नेतृत्वान आमी 2014 नंतर पळयतात. आनी हें सगळें पळयता आसतना आमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येतलें एखादें डेव्हलपमेंट ज्या वेळाचेर करतात हो विकास करता आसतना एखादें विजन फुडल्यान दवरलें आनी विकास केलो. केवळ विकास करपाक जाय म्हणून विकास केलो अशें न्ही, तर तो विकास करता आसतना सगळ्यांचो विचार करून विकास केल्लो आसा. आनी त्यामुळे जगा भितर भारत देश जर नंबर 1 ताकद जातलो आसत जाल्यार ह्या देशा भितरलो इन्फ्रास्ट्रक्चर सुदारपाक जाय, ह्या देशा भितर वर्ल्ड क्लास इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळपाक जाय. आनी त्या दृश्टीन तांच्यांनी ह्या देशा भितर काम केलें. आनी म्हणून आज आमी पळयतात नॅशनल हायवे पळयत आमी पळयतात की देशभर आसत किंवा आमच्या गोंयांत आसत, गोंया भितर आमी जेन्ना पत्रादेवी पासून आमी पोळे नाक्या पर्यंत पळयतात ज्या तरेचे 4 लेन आमी रस्ते पळयतात, ब्रिजां पळयतात. आनी थोडोसो जर पोरबोरचो थोडोसो जर फ्लायओव्हरचो भाग जर सोडलो आसत जाल्यार आमी पत्रादेवी पासून पोळ्या पर्यंत आमी 1.5 वरां भितर पावपाक शकतात. हो विकास आसा. आनी त्यामुळे सबंद देशभर अशा पद्दतीचो विकास करप हें मोदीजीन ठरयलें. आनी त्यामुळे सबंद देशा भितरली कनेक्टिविटी जी आसा, देश जर मोठो आसूं जाय, देश जर डेव्हलप देश जावं जाय आसत जाल्यार बरेच जाण म्हणटा की अमेरिका व्हडली, अमेरिका कित्याक व्हडली तर थंय म्हणटात की जे रस्ते अमेरिकेचे बरे आसा म्हणून अमेरिका नंबर 1 आसा. आनी त्यामुळे मोदीजीचें एक विजन आसा
की म्हज्या देशा भितरली कनेक्टिविटी जी आहा रोड कनेक्टिविटी ही बऱ्या तरेन वचपाक जाय तांच्यांनी ठरयलें आनी देशभरा भितर आज बऱ्या तरेचे नॅशनल हायवे करपाचें काम चालू आसा. हे करता आसतना तांच्यांनी पळयलें की रोडा बरोबर आमी पळयतात की आमकां बाकीच्या हातून रेल्वेन वचूं जाय. तुमी जर पळयलें तुमी सगळे मडगांवकार आसात. एक वेळ आशिल्लो की मडगांवचें रेल्वे स्टेशन आमी 10 वर्सां पयलीं जर पळयलें 2014 पयलीं आनी आजचें जर रेल्वे स्टेशन पळयलें आसत जाल्यार म्हाका याद जाता की दाबोळीचो एअरपोर्ट जो 20 वर्सां पयलीं आशिल्लो त्याच्या पेक्षा बऱ्या तरेचे रेल्वे स्टेशन आज आमी मडगांव पळयतात. हो बदल आसा आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान नरेंद्र मोदी थारले की रस्ते बरे आसूं जाय. ह्या देशा भितरले रेल्वे जी आसा ती बरी आसूं जाय. आज आमी पळयतात डबल ट्रॅक ट्रिपल ट्रॅक सारकेले संबंद देशभर आमी पळयतात आनी त्यामुळे हे करता आसतना एक वेगळो बदल करपाक जाय. आमकां दिसतालें की एक वेळ आसतालो की आमी म्हणटाले की जापान इज नंबर 1 रेल्वेक जापान नंबर 1 म्हणटाले. पण आमी आज प्राऊडली सांगपाक शकतात की आमच्या देशा भितर जी वंदे भारत ट्रेन चलता ही सुद्धा जापाना पेक्षा बऱ्या तरेची ट्रेन आसा हेच आमी सांगपाक सोदता. आनी एखादो ज्या वेळाचेर आमी पळयतात की विमानान आमी ट्रॅव्हल करतना आमी पळयत बरेच जाण आमी विमानान ट्रॅव्हल करतात. पण विमानाच्या इकॉनॉमी क्लासान आमी बसता आसतना पळयलें आनी त्या वंदे भारतान जर बसले आसत जाल्यार सगळ्यांक एक वेगळें फिलींग येतलें की आपण एक्झिक्युटीव क्लासान बशिल्लो आसा अशा पद्दतीची आज वंदे भारत ट्रेन पळयतात. आनी आमी हांगा जर बसले आसत जाल्यार 7:30 वरांनी आमी पनवेल मुंबय पावतात आनी हे केन्ना मुंबय पावता तेंय कळना. भितर बसतकच ज्या तरेचे खावपाची वेवस्था थंय केल्ली आसता ही जर पळयली जाल्यार एक वेगळेपण जें आसा हें वेगळेपण आज आमी वंदे भारता भितर पळयतात. आनी म्हणून देशभरा भितर सगळीं रेल्वे स्टेशनां जीं आसा ही वर्ल्ड क्लास टायपाची रेल्वे स्टेशनां घडयलीं. आनी हे करता आसतना म्हाका याद जाता पयलीं 2014 पयलीं जर आमी पळयलें आसत रेल्वेची बजेट वेगळी जाताली आनी बाकीची वेगळी बजेट जाताली. पण 2014 नंतर ज्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीजी ह्या देशाचे पंतप्रधान जाले तांच्यांनी हें सगळें चित्र बदललें आनी तांच्यांनी ठरलें की एक बजेट रेल्वे बजेट आनी वेगळी जावचें ना. आनी त्या वेळेस ती बजेट जातकच प्रधानमंत्री बरेचदा आमकां मिटिंगेनी म्हणटाले की त्या वेळाचेर बजेट जातकच रेल्वे बजेट जेन्ना जाताली तेन्ना सगळे खासदार त्या रेल्वे मंत्र्याच्या फाटल्यान नासताले. कारण कितें म्हाका कोण तरी म्हणटालो की म्हाका एक स्टेशन दी, म्हज्या मतदारसंघान एक रेल्वे वचपाक जाय, नवीन ट्रॅक करपाक जाय, रेल्वे स्टेशनाचे बऱ्या तरेन सुदारणा करपाक जाय. पण आज जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हें कोणाच्या फाटल्यान वचपाची गरज ना. ज्या भागा भितर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा ह्या भागा भितर उदरगत जाताच. पण ज्या भागा भितर आमच्या सरकारना ह्या स्टेटींनी सुद्दां बऱ्या तरेची उदरगत रेल्वे भितर जावपाक लागिल्ली आसा. कारण नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें की म्हजो देश जर जगान नंबर 1 जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या देशा भितर प्रत्येक स्टेटी भितर प्रत्येक राज्या भितर प्रत्येक शहरा भितर बऱ्या तरेचो विकास जावपाक जाय. आनी म्हणून तांच्यांनी त्या दृश्टीन आज काम करपाक सुरू केल्लें आसा. आनी म्हणून पळयलें की रोड कनेक्टिविटी आसत, रेल कनेक्टिविटी आसत, एअर कनेक्टिविटी आज आमी पळयतात की 2014 पयलींचो जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार ह्या देशा भितर 75 एअरपोर्ट आशिल्ले. आज आमच्या देशा भितर 160 170 एअरपोर्ट जाल्ले आसात. आज सबंद देशा भितर कनेक्टिविटी जी आसा ही सगळ्याक पाविल्ली आसा. आमच्या गोंया भितर जेन्ना आमी मोपा एअरपोर्ट करपाचो जालो अशा वेळाचेर काँग्रेसीन सांगलें की मोपा एअरपोर्ट जाल्लो आसा दाबोली बंद पडटलो. आज तुमकां सांगपाक बरें दिसता की जितल्या फ्लायटी दाबोली वतात त्याच्या पेक्षा कमी मोपा आसात. दाबोली हायेस्ट विमानां जी आसा ती दाबोली आसा. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी हो विकास करपाक आयिल्ली आसा, खंयचे बंद करपाक येवना. आनी त्यामुळे देशभरा भितर वेगळ्या पद्दतीचें वातावरण करप, वेगळ्या पद्दतीचो विकास करप आनी त्यामुळे सगळे कनेक्टिविटी जे आसात हे बऱ्या तरेन सुरळीत करपाचें काम नरेंद्र मोदीच्या सरकारान केल्लें आसा. उरलें आमी जर पळयलें जाल्यार वॉटर कनेक्टिविटी. आज आमी ज्या तरेन पळयतात की सबंद वेगवेगळे बोटी जे आसात ह्या गोंया भितर मुरगांव सुद्दां वेगवेगळे हातूंतल्यान बोटी मुंबयच्यान हांगा बोटी येतात. थोड्या दिसांनी आमच्या मुख्यमंत्र्यान गोंया भितर रोरो सेवा सुरू करप अशें ठरयल्लें आसा. आनी त्यामुळे देश जर फुडें वचूं जाय, देशा भितर जर आमी जर नंबर 1 करूं जाय आसत जाल्यार सगळ्या हाच्या भितर आमकां कनेक्टिविटी वाडोवपाक जाय. हें नरेंद्र मोदीजीन जाणलें आनी त्या पद्दतीन तांच्यांनी हो सगळो विकास केल्लो आसा. आनी हे सगळें करता आसतना आज आमी पळयतात एक सुद्दां करप्शनाचो डाग हो कोणाचेर लागिल्लो ना. नाजाल्यार आमी पयलीं 2014 पयलीं जर विचार केलो आसत जाल्यार प्रत्येक वेळाचेर एक वेगळें म्हळ्यार आज ह्या मंत्र्यालयान हे जालो हे घोटाळो जालो, आज त्या हातून घोटाळो जालो, अशा पद्दतीची वेगळेपण जें आसा त्या वेळाचेर दिसून येतलें. आज आमी पळयतात जाल्यार आज हें ना. आनी त्यामुळे तांच्यांनी ठरयलें की विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें व्हरता आसतना ह्या देशा भितर ज्या तरेन आमी कनेक्टिविटी वाडयतात, ज्या तरेन ह्या देशा भितरलो आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्ल्ड क्लास इन्फ्रास्ट्रक्चर करतात त्याच भशेन देश जर नंबर 1 जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या देशांतले मनीस जे आसा त्यांचो विकास जावपाक जाय. आनी म्हणून 2014 पासून आतां पर्यंत जर पळयलें आसत जाल्यार 25 करोड लोक जे आसात
ते आज BPLच्या वयर सरिल्ले आसात, गरिबी रेशेंतल्यान वयर आयिल्ले आसात. आनी हे करता आसतना तांकां कशें वयर काडपाक जाय, तर ह्या समाजातले वेगवेगळे बारीक घटक जे आसात, जे आमी अंत्योदय तत्व म्हणटात, की ह्या समाजातलो शेवटचो व्यक्ती, मागीर तो खंयच्याय जाती धर्माचो आसुनी, त्या व्यक्तीक जो पर्यंत आमी हात दिवन वयर काडनात तो पर्यंत आमी समजचे ना की आमी बऱ्या तरेन काम करपाक शकले, आमी बऱ्या तरेन विकास करपाक शकले. आणि म्हणून वेगवेगळ्या स्किमीच्या माध्यमांतल्यान मागीर ती प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना आसतली, ज्याच्या माध्यमांतल्यान गरीब कुटुंब जे आसा ताका 5 किलो तांदूळ किंवा गंव फुकट दिवपाचें काम आसत. ह्या देशा भितर स्वच्छ भारत अभियान तांच्यांनी राबयलें, कारण एक वेगळ्या पद्दतीचो देश फुडें वचूं जाय. पयलें भाशण 2014 ह्या वेळाचेर तांच्यांनी लाल किल्ल्याचेर उलयलें. भारत स्वच्छता अभियान लोकांनी फकाणां केली. भारत देशाचो पंतप्रधान आनी आमकां सारन मारपाक सांगता काय म्हूण, पण त्याची प्रचिती आज तुमी पळयात. तुमचें धाकटें भुरगें जें आज 5-10 वर्सां भितर आसतलें, तें भुरगें घरांत आपण चॉकलेट जर खाल्ली आसत जाल्यार कचरो भायर उडयना, गाडयेन दवरता आनी डस्टबिनान घालता. हो बदल आसा. आमी पळयतात की सगळ्या भागा भितर मागीर ती रेल्वे स्टेशनां आसतली, पब्लीक प्लेसी आसतले, कोणाक कांयच जर काम नसत जाल्यार मागीर तो स्वच्छता अभियान म्हणून सारन मारपाचें काम करता. हो बदल आसा. आमी पळयतात उज्ज्वला योजना आसत. नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें की ह्या देशा भितर रावणाऱ्या प्रत्येक मनशाक घर मेळपाक जाय, त्याच्या घरान बऱ्या तरेचें उदक मेळपाक जाय, त्याच्या घरान बऱ्या तरेचो टॉयलेट मेळपाक जाय, त्याच्या घरा भितर गॅस कनेक्शन मेळपाक जाय. आनी हे सगळें मेळटकच ताका 2 जेवण 2 वेळा जेवपाक लागून ताका अन्न मेळपाक जाय. आनी तांच्यांनी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान हे गोश्टी केल्ल्यो आसा. तांच्यांनी आयुश्यमान भारत सारकेली योजना ह्या देशा भितर हाडली, जशी आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमची दीनदयाळ स्वस्थ सेवा येवजण हाडली, जेणे करून ह्या देशातलो गरीब मनीस जो आसा त्या मनशाक सुद्धा बऱ्या तरेचें जीवन जगपाक मेळपाक जाय, त्या मनशाक सुद्धा बऱ्या तरेचे ट्रिटमेंट मेळपाक जाय. म्हणून आज ही योजना ह्या देशा भितर हाडिल्ली आसा. आयुश्यमान भारत आसत, गरीब कल्याण अन्न योजना आसत. आनी त्यामुळे तांच्यांनी 3 भशेन म्हजो देश विकसीत राष्ट्र जावपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका म्हज्या देशा भितर बऱ्या तरेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं जाय, म्हज्या देशा भितर बऱ्या तरेची कनेक्टिविटी आसूं जाय, म्हज्या देशा भितरले जे लोक आसात, हे रावपी लोक जे आसात, हे लोकांचें राहणीमान सुदारपाक जाय. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें, बरेच जाणांक आमकांय सगळ्यांक खबर आसतली की आमच्या देशा भितर कितले अशे विशय आशिल्ले की जे विशय आमी पयलीं आमकां कळटालें की हे केन्नाच सुटचे ना. म्हणजे आमी बरेच जाण मानतात की आमकां एखाद्याक सकाळचे फांतोडीर जर स्वप्न पडलें जाल्यार आमी समजताले तें खरें जाता म्हूण. पण हांवें सांगिल्ले कांय गोश्टी जर तुमच्या समोर दवरले मागीर तुमच्या लक्षांत येतलें हें केन्नाच शक्य नाशिल्लें. आमी पळयतात की अयोध्या सारकेलें राम मंदीर कितल्या वर्साचो विशय आशिल्लो, पण नरेंद्र मोदीजीन हो विशय आज सॉल्व करून आज बऱ्या तरेचें भव्य अशें मंदीर हे अयोध्येक बांदून पूर्ण जाल्लें आसा. लोक दर्शनाकूय वचपाक लागिल्ले आसा. मुख्यमंत्र्यान तर डिक्लेअर केल्लें आसा की थंय आमी आमचे गव्हर्मेंटाचे गेस्ट हाऊसूय बांदपाचे आसा. ऑलरेडी तांच्यांनी जागाय घेवन दवरलेली आसा. आनी त्यामुळे हो जो बदल आसा, हो बदल आज आमी पळयतात. ह्या देशा भितर नवीन एज्युकेशन पॉलिसी हाडली, जाका आपल्या लँग्वेजीन शिकपाक जाय. आज आमी पळयतात वेगवेगळे भाशेची आंदोलनां उलयतात, पण नरेंद्र मोदीन सांगिल्लें आसा जाका आपल्या भाशेन शिकपाक जाय ताका त्या भाशेन शिकपाची संदी न्यू एज्युकेशन पॉलिसी भितर दवरिल्ली आसा. हांव काल केन्ना तरी एका म्हज्या स्कुलान गेलो, हांव 2 दिसां पयलीं, आनी म्हाका आमच्या टिचरान एक इतिहास बूक दाखयलो आनी ताणें म्हणलें सर हो नवीन एज्युकेशन पॉलिसीचो नवीन इतिहास बूक. हांवें म्हणलें आमी दुर्भाग्य आमी म्हणल्यार दुर्दैवी आसात, कारण आमी ज्या वेळाचेर इतिहास शिकले त्या वेळाचेर आमी अर्दवट इतिहास शिकले. जे हिटलराचो आमकां कांय संबंध ना ते आमकां त्या वेळाचेर शिकयले. पण आज जो इतिहास आसा हो ह्या देशातले जे थोर पुरुश जावन गेले त्यांचो इतिहास आसा. त्याच्या भितर आज आमी पळयतात की गोंय स्वतंत्र कशें जालें, देश स्वतंत्र कसो जालो, अशा पद्दतीचो इतिहास ह्या नवीन एज्युकेशन पॉलिसी भितर आसा. सिटिजनशीप अमेंडमेंट एक्ट केन्नाच कोणें चिंतूना की देशाची फाळणी जाली अशा वेळाचेर बरेच लोक ज्या वेळाचेर पाकिस्तानान गेले तातूंतल्यांक बऱ्याच जाणांक थंय तांकां कन्वर्ट करपाक सांगलें, नाजाल्यार तेंची हत्या करपाक लागले. जे थंयच्यान पळोवन ह्या देशा भितर आयले तांकां ह्या देशा भितरली कसलीच सुविधा मेळनाशिल्ली. नरेंद्र मोदीजीन ठरयलें ही आमच्या देशातले भाव आसात आनी ताका लागून तांकां सिटिजनशीप अमेंडमेंट एक्ट हो ह्या देशा भितर तांच्यांनी लागू केलो. आज आमी पळयतात आमचो डिफेन्स सेक्टर कशा पद्दतीन घट्ट जाल्लो आसा. पहलगामाक आमी पळयलें की पहलगामाक ज्या वेळाचेर ह्या अतिरेक्यांनी आमच्या नागरिकांचो खून केलो, हत्या केली, आनी त्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीन ठरयलें की ज्यांच्यांनी जी हत्या केली ताका आपूण सोडचो ना आनी जो देश तांकां सपोर्ट करता ताका आपूण सोडचो ना. आनी त्यामुळे हे जे आसा हे करतकच ज्या तरेन ह्या देशातली आमची आर्मी जी आसा, मिलिटरी आसत, आर्मी आसत, एअरफोर्स आसत, ह्या सगळ्यांनी ज्या तरेन काम केलें त्या वेळाचेर आज आमकां दिसून आयिल्लें आसा की आमकांय दिसतालें की आमकां बाकीची राष्ट्रां सपोर्ट करतली, पण तेंचेर आमी डिपेंड रावूं ना. आमचे जे सैनीक आशिल्ले ह्या सैनिकांनी ज्या तरेन तेंचेर हल्ले केले
अतिरेक्यांचे तट उद्ध्वस्त केले आणि पाकिस्तानाक बुद्ध शिकयली. हो आमचो आज डिफेन्स आसा आणि त्यामुळे एक वेगळ्या पद्धतीचे स्ट्रेंथन आमचे डिफेन्स जाल्लें आसा. ज्या तरेन आमी पळयतात की नरेंद्र मोदीन ठरयलें की आमच्या देशा भितर सगळें आसा आणि त्यामुळे वेगवेगळ्या पद्धती काशी कॉरिडॉर आसतलो, उज्जैन आसतलें, असे वेगवेगळे कॉरिडॉर जे आसात तो डेव्हलप केल्ले आसा. त्याच्या भितर आमच्या लोकांनी वचप आणि त्यामुळे वेगळ्या बऱ्याचदा आमकां दिसता की आमी फॉरेनाक गेले. आयज फॉरेना आमच्या देशान सगळें आसा आणि त्यामुळे आमच्या देशातले टुरिस्ट जे आमच्या देशा भितरूय उरूं जाय म्हणून वेगवेगळे जे आसा हे तांच्यांनी काम केल्लें आसा. आणि त्यामुळे जी गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स सगळ्या देशा भितर एक टॅक्स करपाचें काम तांच्यांनी केलें. फाल्यां योगा डे आसा. ह्या देशा भितरलो योग आमच्या थोर ऋषी मुनींनी करून दवरिल्लें आसा. आज ते सबंद जगार पावोवपाचें काम नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. ट्रिपल तलाक अशा सारकेले आज आमी पळयतात की आमची मुस्लीम भगिनी नरेंद्र मोदीजी मानता की भारत देशा भितर रावणारो प्रत्येक नागरीक मागीर तो खंयच्याच जाती धर्माचो आसूनी तो म्हज्या देशांतलो आसा आणि त्यामुळे त्या भगिनीचेर अत्याचार जावंक जायना, अन्याय जावपाक जायना म्हणून ट्रिपल तलाका सारकी. कारण आमकां खबर आशिल्ली पयलीं ते म्हणटाले तलाक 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 म्हणटाले आणि आमचे मुस्लीम भगिनीचो संवसार उद्ध्वस्त जातालो. तो उद्ध्वस्त जावपाक जायना आणि म्हणून तांच्यांनी ट्रिपल तलाक सारकेले हे हाडलें. आणि आज आमी पळयतात की जम्मू काश्मीरा भितर 317वें कलम रद्द केलें आणि जम्मू काश्मीर आणि भारत देशा भितर सगळे आमी एक आसात अशा तरेचें तांच्यांनी आज करून दवरिल्लें आसा. आणि म्हणून पार्लिमेंटा भितर जाल्लो पास जाल्लो कायदो आज जम्मू काश्मीराक लागू जाल्लो आसा. हें वेगळेपण जें आसा हें वेगळेपण नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. आणि म्हणून गेल्या 11 वर्साच्या कालावधी भितर बरेचशे गोष्टी आसात की ज्या गोष्टी आज आमी सांगपाक जर ठरयलें आसत म्हाका दिसता सबंद दीसभर जरी आमी उलयले जाल्यार तें सोंपचें ना. आणि त्यामुळे आमी सगळेच जाण विकसीत भारताचे थोड्या वेळान हांगा शपथूय घेतले की भारत देश हो विकसीत राष्ट्र जावपाक जाय. 2047 विकसीत राष्ट्र जातले आसत. नरेंद्र मोदीजी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळे करत आसात. आज आमच्या महिलेक एक वेगळे प्राधान्य दिल्लें आसा. आज महिला आज आमी पळयतात खंयच्या क्षेत्रांत महिला ना ती तुमी दाखयात. प्रत्येक क्षेत्रा भितर आज महिला भगिनी आसा. मागीर ती विमानाची पायलटा पासून रिक्षा चालोवपी महिला आसत, एखादी बऱ्या तरेची सायंटिस्ट आसतली, बऱ्या तरेची बिझनस एंटरप्रेनर्स आसतली, अश्यो वेगवेगळ्यो महिला आज फुडें सरपाक लागिल्ल्यो आसा. आज मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते 24 सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हांगा सर्टिफिकेशन केलें जेणे करून आज महिलेक भक्कम केल्ली आसा. काँग्रेसच्या टॅनराचेर केवळ महिलांक म्हणटाले की महिला सशक्त करा. जशी काँग्रेस पयलीं म्हणटाली की गरिबी हटाव, केन्नाच गरिबी हटोवना. लोक वाट पळयताले गरिबी केन्ना हटतली काय म्हणून. तशा पद्दतीची महिला एम्पॉवरमेंट, महिला सशक्तीकरण केवळ आमी भाशणां पळयल्यात तांची, पण खऱ्या अर्थान महिलेक सशक्त करपाचें काम जर कोणें केल्लें आसत जाल्यार तें नरेंद्र मोदीजीन. आणि म्हणून आज आमच्यो सेल्फ हेल्प करपी महिला भगिनी आसत किंवा इतर क्षेत्रा भितर महिला आसत ह्या स्वाभिमानान जगपाक लागिल्ले आसा. आणि म्हणून तांच्यांनी रायट टायमाचेर रायट डिसिजन घेणारे नरेंद्र मोदीजी. आणि म्हणून तांच्यांनी ठरयलें की बरेच जाण आमकां 2 प्रश्न सदां विचारताले की जम्मू काश्मीरचे 317वें कलम केन्ना काडटले काय म्हूण, तें काडलें. अयोध्येक राम मंदिर केन्ना बांदतले काय म्हूण तें बांदलें. आनी एक प्रश्न विचारताले की तुमी सांगताले की 33% रिजर्वेशन केन्ना करतले काय म्हणून. नरेंद्र मोदीजीन नवीन पार्लिमेंट हाऊस बांदलें आणि ह्या पार्लिमेंटा भितर पयलो कायदो जर खंयचो पास केल्लो आसत जाल्यार ह्या देशांतल्यो महिलेक 33% रिजर्वेशन विधानसभेन आनी लोकसभेन दिवपाचें काम केल्लें आसा. हो बदल आसा. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा नरेंद्र मोदीचें हें आमकां सगळ्यांक मेळून पुरें करपाचें आसा. आनी त्यामुळे नरेंद्र मोदीजीन सांगिल्लें आसा ते सगळ्या बाबतींत काम करतात पूण ते फुडें व्हरपाचें खरें काम हें आमी सगळ्यांनी करूं जाय. वदळ फातोड्याचे दिलीप उलयताले की आमी फातोडेकार विकसीत भारताचें स्वप्न फुडें करपाक लागून फुडें आसात. आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची जबाबदारी ज्या तरेन नरेंद्र मोदीचें विजन आसा विकसीत भारत 2047 हो भारत देश 2047 जगातली नंबर 1 ताकद जावपाक जाय. आणि ही ताकद करता आसतना आमी सगळे तांच्या बरोबर आसा अशें हांव तुमचे कडेन मागता आनी म्हजें उलोवप थांबयता. धन्यवाद. देव बरें. धन्यवाद सदानंद बाईन सांगता आसतना आत्मविश्वासान सांगलें की खंयचोय तरेचो डाग ना आणि प्रामाणीकपणे काम करपी हें सरकार 2047 देशाक जगाची सुपरशक्ती करतली हे सदानंद बाईन सांगलें. राज्यसभे भितर ते काम करतात हें आमकां तांच्या भाशणा वयल्यान कळ्ळें. सगळे आख्खे देशाचे प्रोजेक्ट सगळे सांगले. आमच्या मदीं आसात आतां फुडें कितें उलोवपाचें असो प्रश्न फाटल्याक आसा. बरे पैकी मॅरेथॉन भाशण जालें. सदानंद भाई थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. आमचे मदीं आसात बाब दिगंबर कामत. या प्रशासन
ॲडमिनिस्ट्रेशन कोणा खातीर जाल्यार ह्या समाजाच्या अंतीम जो लोक आसा जाका गरज आसा ताजे खातीर हे तत्व मानपी आनी लोकां खातीर सदांच फुडें येवपी खंयचोय वेळ आसूं अशें दिगंबर बाब कामत आदले गोंयचे मुख्यमंत्री तांचे कडेन मागतात आनी आपलें मनोगत व्यक्त करचें. भारतीय जनता पार्टीचा आज या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या 11 वर्साचे शासन आणि भारतीय जनता पार्टीचो प्रोफेशनल्साचो मेळावो, पक्षाचो मेळावो फातोर्डे मतदारसंघाचो दामू नायक अध्यक्ष जातकीर पयले खेपे जाता आनी सगळो हॉल तुमी भरून उडयलो म्हूण तुमच्या सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. पयलीं खूब जाणांचे डोळे ह्या मेळाव्याचेर आशिल्ले, कारण दामू नायक अध्यक्ष जातकीर हो मेळावो जाता, हॉल भरतलो काय ना, हॉल कमी उरतलो काय ना, पूण फातोर्डेच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक हांव अभिनंदन करता. हॉल भरून भायर उबे रावचें पडलें लोकांक. माचयेर आमचे बरोबर आज आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामू नायक, आमचो राज्यसभेचो खासदार माजी अध्यक्ष पक्षाचो बाब सदानंद तानावडे, म्हजे विधानसभेतले सगळे सहकारी बाब उल्हास तुयेंकार, बाब साळकार, दाजी साळकार, पक्षाचे सगळे पदाधिकारी, आमचो नरेंद्र बाबू कवळेकार, फातोर्डेची अध्यक्षा श्वेता, बाकीचे सगळे आमचे नगराध्यक्ष, मडगांवचे उपनगराध्यक्षा, कावन्सिलर्स आणि भारतीय जनता पार्टीच्या फातोर्डा मंडळाचे सगळे सहकारी आणि मोठ्या संख्येन हांगा जमिल्ले भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आणि म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, खूब आनंद जाता की एक बरो मेळावो दामू नायक अध्यक्ष जातकीर फातोर्डे मतदारसंघात कार्यकर्त्यांनी घडोवन हाडलो म्हणून हांव तुमचे पयलीं अभिनंदन करता. भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जेन्ना प्रधानमंत्री जाले ताणें एक स्वप्न घेवन काम केलें. तें स्वप्न म्हणजे कितें? कितें आमचो देश हो जगांतले सुपर पावर जावपाक जाय, हो तांचो ध्येय. पयलीं साधू संतांनी बरोवन दवरिल्लें की भारतांतल्यान सुवर्णाचो धूप वता. लेखकांनी आनी कवींनी कविता केल्ल्यो, जहाँ डाल डाल पे सोने की चिड़िया करती है बसेरा, ओ भारत देश है मेरा. ह्यो कविता आमी सगळ्यांनी शाळेत म्हटल्या, शिकल्या. आज परिस्थिती जेन्ना नरेंद्र मोदीन घेतिली प्रधानमंत्री पदाची धुरा, तेन्ना ही परिस्थिती नाशिल्ली. जी पळय शेवणी भांगराची आशिल्ली, ते भांगर ब्रिटिशांनी व्हेले आनी कोणें व्हेले. सुवर्णाचो धूर येतालो, तो धूर बंद जालो. ताजें एक स्वप्न आसा की परत भारत व सुवर्ण धुपाचे हे राष्ट्र जावचें. ह्या राष्ट्रांतल्यान भांगराचो धूप वचो आनी परत एकदां शेवणी भांगराची झाडार बसून पळोवची लोकांनी. अशें स्वप्न घेवन तो काम करता. आतां स्वप्न घेवन जेन्ना काम करता, भारत जर सर्वश्रेष्ठ देश जातलो जाल्यार भारतांतलो प्रत्येक नागरीक सर्वश्रेष्ठ जावपाक जाय. प्रत्येक राज्य सर्वश्रेष्ठ जावपाक जाय. नागरीक सर्वश्रेष्ठ जातलो जाल्यार कसो जावपाक शकता? रस्ते बांदप हें एक काम, इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करप हें वेगळें, पूल बांदले, रस्ते बांदले म्हणून नागरीक सर्वश्रेष्ठ जाता अशें ना. नागरीक सर्वश्रेष्ठ जातलो जाल्यार ओन्ली शिक्षण, एज्युकेशन एंड एज्युकेशन कॅन मेक इम्पॉसिबल पॉसिबल. हें आमी सगळ्यांनी लक्षात दवरपाक जाय. आनी म्हणून ताणें पयलीं थस दिलो तो शिक्षणाचेर. शिक्षणाच्या क्षेत्रांत IITs, IIMs, युनिव्हर्सिटीज म्हणजे वाचले जाल्यार पळयलें जाल्यार दिसता कितल्यो आज युनिव्हर्सिटी कितल्यो जाल्यो. IIM 21 जालीं, एम्स 23 जालीं, न्यू IIT 23 जाल्यो. अशे तरेतरेच्यो युनिव्हर्सिटी जाल्यो. 780, 490 नव्यो युनिव्हर्सिटी जाल्यो. 2045 मेडिकल कॉलेजीस जालीं. अशे तरेतरेचे ह्यो वस्तू हेल्थ आनी एज्युकेशन, दीज टू सेक्टर्स टच द हार्ट ऑफ ए कॉमन मॅन. सामान्य मनशाच्या काळजाक जर कितें टच जाता तें शिक्षण आनी हेल्थ. शिक्षणांतल्यान आमी पळयतात कोण खंय पाविल्लो सांगपाक जायना. म्हाका अजुनूय याद जाता की हांव एक आमच्या सिनेलता कडेन जामुन्नी म्हणून सगळे फॅमिली रावता, नगरपालिकेच्यो कर्मचारी. तिचे चली, झाडूवालेचे चली 89% मार्क पडून केन्ना तरी एक 7-8 वर्सां पयलीं पास जाल्लें. तातूंत हांवें सत्कार केल्लो. सत्कार करता आसतना म्हज्या लक्षांत आयलें की ह्या म्युनिसिपाल्टीच्या सामकें कसलें काम करपी ह्या बारीक लोकांक शिक्षणाचें म्हत्व कळ्ळां. हांव ताच्या आवयक आपोवन हाडली आनी सांगलें
की हे चली तुका चड तेंप सिनेलता कडेन दवरपाना कितले तेंपार म्हाका ती पयर परती मेळ्ळी आनी तिका विचारलें तूं खंय आसा तूं सांगतालो तें खरें जालें म्हणपाली चली शिकलें ग्रॅज्युएट जालें बरे कंपनीन ताका काम मेळ्ळें आनी आतां ताणें फ्लॅट घेतला आमकां सगळ्यांक फ्लॅटांत दिली ही जादूची किमया शिक्षणा लागून जाली. डॉक्टर रघुनाथ माशेलकर जो नामनेचो सायंटिस्ट ताणें एकदां लॅक्चर दिल्लें मेकिंग इम्पॉसिबल पॉसिबल ताका टॉपीक दिल्लो तातूंत ताणें सांगलें की 50 रुपया स्कॉलरशीप घेतालो आपूण टाटाच्या ऑफिसा मुखार बॉम्बे हावसा मुखार बॉम्बे लायनीन उबो रावन प्रत्येक म्हयन्याच्या 5 तारखेक 50 रुपयाची स्कॉलरशीप त्या स्कॉलरशिपीचेर आपूण शिकलो आनी आज आपूण त्याच टाटाच्या बॉम्बे हावसाक एडवायझर म्हणून बसता. आपणें रतन टाटाक विचारलें एक दीस की जो भुरगो तुज्या स्कॉलरशीप 50 रुपया कलेक्ट करपाक लायनीन उबो रावतलो बॉम्बे हावसा मुखार हो भुरगो एक दीस तुज्याच बॉम्बे हावसान एडवायझर टू टाटा म्हणून बशिले एकेने तुवें स्वप्नांत तरी पळयल्लें काय म्हणून. दिस इज जादूगिरी ऑफ एज्युकेशन. शिक्षणाची किमया ही अशी जावपाक शकता आनी म्हणून मोदीन हें वळखून शिक्षणाक अत्यंत बरें म्हत्व दिल्लें आसा. हें आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. म्हणजे फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर केलें म्हणूनच न्ही जाल्यार नागरिकांक घट करपा खातीर खऱ्या अर्थान नागरिकांक बळ दिवपा खातीर ताणें वेगळ्यो स्किमी हाडल्यो आनी आमी पळयतात आतां डिजिटल इंडिया. पयलीं डिजिटल इंडिया ताणें स्टार्ट केल्लें तेन्ना लोक पिशां काडटले हें डिजिटल आमकां शक्य आसा काय म्हणटा. आतां तुमी पयर एकल्यान पत्र बरयल्लें पेपराचेर तो अमेरिके साकून आयलो कोलवे बिचार गेलो थंय आडसरां विकतालो एकलो ताजे कडल्यान ताणें आडसरां घेतलीं आनी तो बोल्सां हात काडले ताजे कडेन आशिल्ले डॉलर त्या आडसरां ताणें सांगलें साहब ये देखो ताजेर QR कोड बरयल्लो आशिल्लो ताणें टक करून केलें पयशे पे केले. म्हणजे आज आडसरां विकपी भुरगो सुद्दां QR कोड यूज करता पयशे कॅश दिवपाची गरज ना. ही किमया फक्त नरेंद्र मोदीक लागून जाल्या हें तुमी लक्षांत दवरा. कोविडाच्या वेळार सगळे ऑनलायन कोर्टांनी ऑनलायन सगळे ऑफिसांनी ऑनलायन जालें वर्क फ्रॉम होम हें सुद्दां जर जालें ताजें सगळें श्रेय नरेंद्र मोदीच्या डिजिटल इंडियाक वता. मेक इन इंडिया केलें. मेक इन इंडिया म्हणजे स्वताच्यो वस्तू बऱ्या पद्दतीन इंडियेक तयार करच्यो सगळें भायल्यान हाडपाचें ना. आनी डिफेन्साच्या क्षेत्रांत मेक इन इंडियाच्यो ज्यो पळय तयार केली शस्त्रां ताजो प्रताप आमी पयर पहलगाम एटॅक जाल्लो पळय ताच्या फाटल्यान जें कितें जालें तातूंत आमी पळयलें. काल हांव वाचतालों इराणान कितलीशीं मिसायल सोडल्यो इस्रायलाचेर तांचे कडल्यान सुद्दां ते द्रोण बीन फोडपाक तयार जाले ना. ते सगळे एक्कान एक दोन पाकिस्तानाचो निश्काम करून जर उडयलो जाल्यार आमचे मेक इन इंडियाचे ब्रह्मास्त्रां सगळीं सोडलेलीं. म्हणजे एका तरेन इंडियान आज डिफेन्साच्या क्षेत्रांत सुद्दां स्वयंभू जावपाचे प्रयत्न केल्या आनी म्हणूनच 11 वर्साची कारकीर्द ही आमच्या सगळ्या मुखार आसा. बाब दामू नायक हो आज पक्षाचो अध्यक्ष जाल्लो आसा. हांव दामू नायकाक खूब वर्सां पसून वळखता. आमी जरी मदीं पॉलिटिकली सेपरेट आसले पूण आमचे रिलेशनशीप फ्रेंडशीप आमची केन्ना तुटली ना. गरिबींतल्यान वयर सरिल्लो भुरगो पयले खेपेक ताका फातोडेची तिकेट दिल्ली तेन्नाय हांव विटनेस आसा. म्हाका याद आसा तेन्नाचे कशा पद्दतीन ताणें त्रास काडले कशा पद्दतीन तो भोंवला आनी निवडून आयला. आनी हांव तेन्ना मंत्री आशिल्लो. हांव 8 वर्सां पावर मिनिस्टर आशिल्लो आनी मागीर मुख्यमंत्री जाला. हांवें फातोडा ही सेपरेट कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्नाच मानली ना. फातोडा एंड मडगांव कॉन्स्टिट्यूट मारगांव सिटी हे सगळ्या जाणांनी लक्षांत दवरपाक जाय. इट इज नोन एज मडगांव सिटी. मडगांव सिटी कन्सिस्ट ऑफ 2 कॉन्स्टिट्युएन्सीज मारगांव एंड फातोडा. म्हणजे विकास करता आसतना हांवें मडगांव सिटी दोळ्या मुखार दवरल्या. तामूक खबर आसतलें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जायत रवींद्र भवन जायत कलेक्टरेट बिल्डींग जायत किंवा अंडरग्राउंड केबलिंग जायत हे सगळें काम करता आसतना दामू नायकाचो आमदार म्हणून त्या वेळाचेर सहकार्य तो विरोधी पक्षाचो आमदार म्हणून ताका हांवें केन्ना भायर दवरूं ना त्या वेळार. आनी पयलीं तो स्वता भारतीय जनता पार्टीचो आमदार म्हजे बरोबर आशिल्लो. ताणें जें विकासाचें काम सहकार्य केलां तें हांव विसरपाक शकना. आनी म्हणूनच दामू नायक म्हाका खरेंच अभिमान आसा की ताजे सारको कार्यकर्तो जो सामान्य मनशा कडेन पावपी सामान्य मनशाच्या भितर रावपी गरीब मनशाचो कळवळो आशिल्लो तो मनीस आज भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जाला. ही आमकां सगळ्यांक अभिमानाची गजाल फातोडेकारांक चड अभिमानाची गजाल. आनी म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां की काम नेटान दवरात मोठ्या नेटान काम करात.
कसलेच काय हें करपाचें गरज ना. विकास करप हें आमच्या हातांत आसा. म्हाका खात्री आसा की दामू नायकाची स्पीड हांवें त्या वेळाचेर पळयल्या, ताका विकास तो कमी उलयता जायत, पूण ताका काम करपाची उमेद आहा आनी काम करपाक तो केन्नाच फाटल्यान रावलो ना. हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करतां की एक अत्यंत बरो मेळावो हांगा घडोवन हाडलो आनी गोंयचो विकास नरेंद्र मोदीच्या पावलाचेर पावल दवरून डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंयचो विकास करता. म्हणजे आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा ही ताजी ताजो स्लोगन आसा. हांव एकच सांगता, फाटीं एक्सपोजिशन जालें, व्हडलें गोंय एक्सपोजिशन जालें. हांव कितले पयशे सरकारान मोडले तें सांगना, पूण कसलीच कमीपणां जावपाक दिली ना. गरज पडल्या जाणट्या लोकां खातीर तांणी बग्गी हाडल्यो, सगळी वेवस्था केली. थोडे प्रिस्तांनी मुखार येवन सांगलें दीस इज द बेस्ट एक्सपोजिशन होस्टेड बाय द गव्हर्मेंट इन द लास्ट सो मेनी इयर्स. पयले खेपेक इतलें बरें एक्सपोजिशन व्हडल्या गोंयाक केलें, ताचें सगळें श्रेय डॉक्टर प्रमोद सावंताक वता. ताणें तें पळयलें ना. धर्म जात पात कांय पळयनासतना ताणें गोंयचें प्रायड, एक्सपोजिशन हें गोंयचो प्रायड, थंय आमी कमी पडपा जायना अशें धोरण धरून ताणें एक्सपोजिशन इतले बरे पद्दतीन हँडल केलें. हांव ताचें अभिनंदन करतां. आनी नव्यो नव्यो स्किमी आज ताणें खूब काडल्यात. हांव तो दोतोरी सांगतलो तुमकां, पूण स्वयंपूर्ण गोवा करपा खातीर तो वावुरता. नरेंद्र मोदीच्या पावलाचेर पावल दवरून जर भारत जर नंबर 1 जातली जगात, जाल्यार ताजे बरोबर गोवा देशांतलें नंबर 1 राज्य जावचें ही ताजें स्वप्न आसा. तें करपा खातीर आमी सगळ्यांनी ताका सहकार्य करचें. तुमी सगळ्यांनी ताजे बरोबर काम करचें अशें तुमचे कडेन मागता. आनी दामू नायका गांव भाजपाचे अध्यक्ष, गोंयचो प्रदेश अध्यक्ष म्हणून म्हज्यो शुभेच्छा दितां. ताज्या हातांतल्यान बरें काम जावचें. बारीक मनशाच्या फाटल्यान उबो राव. एकच सांगता, ताकी झक मारून सगळें पॉलिटिक्स बारीक मनशां सोडनाका. हे तुजे पळय जे ब्रीद आहा ते कॉम्प्रोमायज करनाका. इतलेंच तुका सांगता. तूं हांवें कितें म्हणलें जाल्यार ताजो अर्थ तूं समजला आसतलो. बारीक मनशां फाटल्यान राव, बारीक मनशां रस्त्यार उडय नाका. जय हिंद, भारत माता की. भारतीय जनता पक्षाचा आता मुख्य कार्यक्रम असा. दामू सर आमचे लिडर गोंयचे प्रदेश अध्यक्ष झाले आणि आमकां सगळ्याक मोठो आनंद जालो. आम्ही फातोडेच्या मंडळाच्या वतीन आमच्या अध्यक्षाचो आम्ही भोवमान करतात, सन्मान करतात. अशा वेळार सगळ्या मंडळ पदाधिकाऱ्यांक आपयतात, तांच्यांनी मंचाचेर येवन ह्या सन्माना भितर सहभाग घेवचो. सहभागाचे स्वरूप आसा फुलाचो गुच्छ, हार, शॉल, नारळ आणि ज्या स्वामी विवेकानंद जगभर देशाचे नाव केले त्या स्वामी विवेकानंदची फोटोची तस्वीर. भारतीय जनता पक्षाचा दामूजी आप आगे बढ़ो. माशी घोषणा बऱ्यो जावनी. भारत माता की, भारत माता की. भारतीय जनता पक्षाचा. या हारा भितर आमचे मान्यवर मुखेलमंत्री हे आमच्या आणि जितले आमचे नेतेगण येतले तितले भितर येतले. सगळ्या कडल्या बऱ्यो टाळयो जावनी. बोलो भारत माता की. भारतीय जनता पक्षाचा दामू नाईक जी आप आगे बढ़ो. आवाज येवनी. दामू नाईक जी आप आगे बढ़ो. दामू नाईक जी आप आगे बढ़ो. हमारा नेता कैसा हो दामू, हमारा नेता कैसा हो, हमारा सीएम कैसा हो. भारत माता की. दिगंबर बाब कामतान हांगा जें भाशण केलें बाबान, त्याचो अर्थ आमकां सगळ्यांक कळ्ळो. दामू सराचें सगळें जिवन हें दिगंबर बाब कामतान हें आपल्या दोळ्या मुखार पळयलां. आणि आज हे एक संघ दोगूय सगळ्या कडेन भोंवतना आमकां दिसतात. तो जोश आमी पळयलो. आमच्या अध्यक्षाचो सन्मान फातोर्डा जावप हाची आमकां चड उमेद. सगळ्या मोठ्या उमेदीन सन्मान जाल्लो आसा. आतां हांव मागतां आमचे अध्यक्ष दामू सर हांच्यांनी आमकां सगळ्याक संबोधीत करचें. ह्यो आमच्यो बायलो ज्यो आसा सायडीन कार्यकर्ते मातशी. दामू सर, प्रवीण मायक आसा.
हाडटा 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 पोडियम घेता काय हा आणि एक हार अजून उरला बघ आणि एक हार आमच्या कार्यकर्ते अनिल बाब रहेजा आजच्या वतीन स्पेशल हार आयिल्लो आसा आणि एस टी भाव आमचे हांच्या वतीन हो हार आसा बाय मिलाग्रीन गोम्स आमचे कावन्सिलर हाणें हार हाडलो आसा बोलो भारत माता की भारतीय जनता पक्षाचा दामू नाईक जी आप आगे बढ़ो भारतीय जनता पार्टीच्या फातोर्डा मतदारसंघाच्या आयच्या या मेळाव्यात तसेच या संकल्प सभेक आमी सगळे जमल्यात माचयेर हजर आसा गोंय राज्याचे युवा मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत त्याच बरोबर गोंय राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आणि मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कामत राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे आमचे पक्षाचे आमदार उल्हास तुळेकर दाजी साळकार माजी उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकर आमचे मित्र नरेंद्र सावयकर मंडळाचे दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर फातोर्डा मंडळाचे अध्यक्षा बाय श्वेता लोटलीकर आमचे माजी अध्यक्ष मंडळाचे मनोहर बोरकार पक्षाचे सरचिटणीस सर्वानंद भगत मडगांवचे नगराध्यक्ष दामू शिरोडकर उपनगराध्यक्षा बबिता नायक आमचे सरचिटणीस फातोर्डेचे गुणाजी देसाय पक्षाचे भारतीय जनता पार्टीच्या उपाध्यक्ष रानिया डिसोजा रानिया कार्दोज हांगसर जमिल्ले सदानंद नायक त्याचबरोबर महेश आमोणकर राजू नायक दामोदर वरक नगरसेविका मिलाग्रीन गोम्स आणि बाकीचे सगळे ज्येष्ठ श्रेष्ठ पत्रकार तुम्ही सगळे कार्यकर्त्या बंधू भगिनीनो सगळ्यात पयलीं तुमचे सगळ्यांचे मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की आज ह्या फातोर्डेच्या ह्या मेळाव्याच्या निमतान तुम्ही हो सन्मान दिलो आणि 40वा जो मेळावो आसा हो आयज हांगा संपन्नी बीन जाता जानेवारीच्या 18 तारखेक गोंय राज्याचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष म्हणून म्हजी निवड जाली आज ह्या गजालीक 5 म्हयने जाले भारतीय जनता पार्टीचो येदो व्हडलो पक्षाचो अध्यक्ष जातलो हें हांवें स्वप्नान सुद्दां चिंतून नाशिल्लें पण एक खात्री आशिल्ली की काम करीत आयलो जाल्यार कोण खंयच्यान खंय पावता हाजें केन्ना गणीत करपाक शकना आनी भारतीय जनता पार्टीनच तें साध्य जाता ह्या खात्रीनुसार काम करीत गेलो आनी ताजें फळ म्हणून आज हांव हांगा बशिल्लो आसा आनी हें फक्त भारतीय जनता पार्टीनच जाता हें सांगपा खातीर म्हाका आनी कोणाचे ज्योतिशाची गरज ना एक वेळ असो आशिल्लो म्हाका याद जाता 30 वर्सां पयलीं त्या वेळाचेर आमी कार्ड बरयताले कार्ड पेनान बरयताले सगळीं कार्डां एकठांय करप आनी स्टेपलर घेवन ताका स्टेपल करप आनी लोकांच्या दारान वचून ती वाटप गाडयेचेर फुनेल्याची गाडी आसताली त्या फुनेल्याच्या गाडयेचेर बसप आनी ताई माई अक्का कमळावर मार शिक्का हें म्हणत लावडस्पिकराचेर म्हणत भोंवप त्याच बरोबर खंय तरी बॅनरां लावप खंय तरी पेंटाचो डबो आसतालो त्या पेंटाच्या डब्यान भितर तो पेंट मारप आनी कमळावरच मते द्या हें बरोवप केन्ना तरी ह्या पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी जायत आनी अचानक आमदार जावन काम करता करता ह्या भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष जातलो हें हांवें बी खरें म्हळ्यार चिंतून आशिल्लें पण तें जालें हें फक्त भारतीय जनता पार्टीन जाता जो मनीस हते बशिल्लो आसा तो एक दीस हांगाय पर्यंत पावता हें भारतीय जनता पार्टीन जातलें
सामान्यातले सामान्य मनीस हे आमदार जर खंय जावंक शकता हेंय भारतीय जनता पार्टीन दाखयलें. त्या वेळाचेर अनेक काळ आशिल्ले, परिस्थिती आर्थीक परिस्थिती नाशिल्ली, बिकट परिस्थिती. कोण शेणाच्या घरान आसताले, कोण तरी खटारी स्कूटर घेवन भोंवताले, पण काम करताले. विनय तेंडुलकर आसतलो, विश्वास सतरकर आसतलो, सदानंद तानावडे आसतलो, अनेक अशे कितली जाणांची नांवां जर घेता जाल्यार भारतीय जनता पार्टी मनोहर पर्रीकराच्या नांव घेता मुद्दम मनोहर पर्रीकराच्या नेतृत्वाक सकयल आयज पर्यंत येदी व्हडली मारत फुडें येयल्ली आसा. श्रीपाद नायक, लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजेंद्र आर्लेकर, सतीश डोन, विनय तेंडुलकर कितली जाणांची नांवां घेवं. हे सगळ्यांनी कामां करीत ह्या भारतीय जनता पार्टीक आज येदे व्हडले वटवृक्षाचें स्वरूप दिल्लें आसा. घरान वतले त्या वेळाचेर आमी जेन्ना दारान वचून टकटक करताले आनी म्हाका त्या वेळाचेर याद आसा, फाटल्या दारांतल्यान आवाज येतालो. आमच्या बारीक मनशाची घरां ही सदांच उक्तीं आसतात. फुडलें दार सदांच उक्तें आनी फाटल्यान कोण तरी हुनी कोण तरी घरचे आसली टॉयल बियल मारून कपडे उमळयता, कोण तरी भाजी कातरिता नाल्यार नुस्तें उजरिता. दनपारच्या वताच्या कडागले टकटक केले बरोबर फाटल्यांतल्यान आवाज येतालो, कोण आयल्या रे? आमी छाती ठोकून सांगताले, आमी आयल्या गे ते मत मागपाक. परत फाटल्यांतल्यान आवाज आयकूं येतालो, आयले चोर मत मागपाक. तुमी हांसतात, पण ती वस्तुस्थिती आशिल्ली. ती वस्तुस्थिती आशिल्ली कारण त्या वेळाचेर फक्त काँग्रेसीन राज्य करताले. त्या वेळाचेर परत कोणाच्या दारान वचप केन्ना तरी आनी तांकां कितें तरी दिवप हें केन्नाच घडलें ना. पण म्हाका अभिमान आसा, त्या दारान जेन्ना मागीर आमी परत गेले, त्या दारान आमी तकले दोळ्यान नजर घालून लोकां कडेन उलोवपाक लागले आनी आमी गे ते BJP वाले आयल्यात ते म्हटले तेन्ना दार उगडून आमकां घरान बसून च्या दिवपाचें जर खंय घडलें जाल्यार तें याद राखून. कित्याक लागून घडलें, कित्याक लागून जादू जालो, हांव याद करतां. प्रमोद सावंत आनी आमी येताले, सगळ्यांनी आमकां कपलाक लायलें, कोणें फुलां उडयलीं. हांवें 39 मतदारसंघान कदाचित सगळे कडेन हांवें रिपीट केलें आसतलें. हांगाय नवीन सगळे कार्यकर्ते आसा. फातोर्डा उलोवपाक मेळूना, हांव फातोर्डाय उलयतां. फुलांचो वर्षाव जालो, आमी हांगा आयले आनी आमी थंय आयले आनी ते दिवली वाती पेटयली आनी ते फोटवाक आमी पांय पडले आनी वयर आयले. हांव सगळ्यांक विचारतां, हांगसर बशिल्ले सगळे लोक आसात, कार्यकर्ते आसात, कोणाक ते वता आनी पांय पडटात, कोणा फुडें उबे रावतात आनी हात हें करतात. थंय 2 पायणेले आसात, 2 फोटो आसा, थंय वयर 2 फोटो आसात, हांगाय फोटोज आसात. कोणाले फोटो ते? हे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते सगळे कडेन मेळाव्याक वता. एक सायडीन लेफ्टाक खंय तरी कॉर्नराक एक 2-3 फोटो आसतात, त्या फोटवाक हार घालतात आनी त्या हातून ताचेर फुलांच्यो पाकळ्यो घालून पांय पडटात आनी वयर येवन बसतात. खंय घडटा हें? दुसऱ्या खंयच्या पक्षान घडना, पण भारतीय जनता पार्टीन घडटा. आनी म्हणून मागीर हांव मुद्दम काणी सांगता ती कळपाक लागून. आमची घरां आसतात पळय, आमच्या घरान हें सदांच घडटा आनी घरांतलें उदाहरण दिता. आमी केन्ना कोणागेर ओवळीक दिवपाक वता, ओवळीक लग्नाची ओवळीक दिवपाक वतकीर बेल मारतकीर घरची कोण तरी आसती येता आनी आमी सांगता लग्नाक सांगपा आयला, यो बस म्हणटा, इल्ली साकर दिता म्हणटा. आमी म्हणटा बरें साकर दी, मागीर च्या करूं काय म्हणटा. पयलीं आमी नाका म्हणटा की मागीर म्हणटा इल्लीच करता, बरें कर. मागीर आमी च्या करपाक म्हण ती भितर वता, तेन्ना वता आनी सोफार बसता. आतां आमचे कडेन काम कांयच ना ती च्या हाडसर. मागीर आमी अशें हेवटेन देवटेन पळयतकीर आमकां वयर वण्टीचेर 2 पायणेले दिश्टी पडटा फोटो, त्या घरांतल्या कोणाल्या तरी जाणट्यांची. केन्ना तरी ताका गंध लायिल्लें आसता, चंदनाचे हार आसता. त्या घरान कोणी भुरगोय खेळटा, येदो असो नातू खेळटा, आजो बसलो थंय आनी खेळटा बॉल आसा जो, तो बॉल खेळटा बॉल वता आनी त्या पायणेल्याचेर, त्या पांजेल्याचेर, त्या फोटवाचेर पडटा. आजो तापयता, म्हणटा पांय पडटा का. आनी त्या वेळाचेर तो नातू आज्याक विचारता, आज्या कोण रे तो? आजो ताका सांगता, हें पळय जें घर आसा, ही जी पळय मटी आसा, हो जो परिवार जो आसा, ही जी फॅमिली आसा, ही फॅमिली जी पळय कोणें जर वयर काडल्या, ह्या फॅमिलीचे जे कोण तरी पुरुश आसा, जे ह्या फॅमिलीचे कोण तरी वडील जर आसा, ते वडील ते तुजो पळय जो खापरपण जो आसा, त्या खापरपणज्यान ही मठी बांदली, ह्या खापरपणज्यान हें घर व्हडलें केलें. ताणें तुज्या पणज्याक शिकयलो, ताणें मागीर आज्याक शिकयलो, आज्यान मागीर बापायक शिकयलो, त्या बापायन म्हाका शिकयलो. हांव आतां म्हज्या पुताक शिकयता, म्हणल्यार तुज्या बापायक शिकयता आनी तुजो बापूय तुका शिकयता. कितें की हें फॅमिली, हें घर, हें सगळें तुमचें म्हणून. भारतीय जनता पार्टी हो एक परिवार आसा आनी ह्या परिवाराचे जे वडील पळय जे कोण पुरुश आसा, जाणें ही भारतीय जनता पार्टी जन्माक घातली,
ते डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी आणि पंडित दीनदयाळ उपाध्याय हांच्या पाण्यालाच पांय पडून आमी फुडें वता. जो कोण हें विसरना तो केन्नाच भारतीय जनता पार्टी केन्नाच सोडून खंयच वचचो ना आनी भारतीय जनता पार्टी मरसर तेंच नांव घेवन फुडें वतलो. कारण तें एक परिवार आसा. म्हणून माननीय नरेंद्र मोदीजी म्हणटा, जे पी नड्डाजी म्हणटा, एकच वाक्य म्हणटात, भारतीय जनता पार्टी हो परिवार आसा, हो फॅमिली आसा. हांगा बशिल्ले सगळे म्हजे फॅमिलीचे मेंबर आसात. आणि म्हणून ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या प्रत्येक भाशणान नरेंद्र मोदीजी एक वाक्य उलयता. डॉक्टर प्रमोद सावंत आतां एक वाक्य उलयतलो. सदानंद तानावडे उलयतना सगळें सांगलें, तातूंतय ताणें 3 फावटी उल्लेख केलो. एकच शब्द खूब जाणांनी आयकला आसतलो, अंत्योदय. सगळ्यांनी आयकलें हांगसरल्या. अंत्योदय अंत्योदय कितें तरी सदानंद कितले वेळ उलयता, अंत्योदय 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 म्हणटा. कोणाक खबर ना कितें अंत्योदय तें. आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत सांगतलो अंत्योदय. थंय नरेंद्र मोदीजी आपल्या भाशणान उलयता अंत्योदय. कितें अंत्योदय म्हटल्यार? अंत्योदय म्हटल्यार समाजातल्या सगळ्यात सकयल्या स्तराचेर जो पळय मनीस आसा, गरीबांतलो गरीब, ताका वयर काडप. वयर काडप म्हळ्यार कितें? रथशालें बसलेलो हात धरले आनी ताका वयर हाडून बसप न्ही. ताजो सामाजीक पुनरुत्थान करप, ताका वयर सामाजीक ताका प्रतिश्ठा दिवप, ताजी गरिबी पयस करप. आनी मागीर कशी करप ती? ती करतना एक येवजण्यो आसात, त्यो येवजण्यो. हांव हांगा तुमकां येवजण्यो सांगपा येना, पण हांव तितल्याच खातीर सांगता, हें कळपा लागून सांगता. बारीक बारीक गजाली त्यो, बारीक बारीक. हांव केन्नाय मुद्दामून भाशणान म्हणटा, हांगसर आतां खूब बायलां येल्यात, मागीर घरा वतलीं. घरान वतकीर घरकार विचारतलो, दादलो विचारतलो, खंय गेल्लीं? मिटिंगेक गेल्लीं. वेळ कितें जालो? तो 10 मिनट कितलो वेळ उलयतालो. मागीर फुडलो प्रश्न, तो इम्पॉर्टंट, पोटलो हाडला? हें विचारपाचें धाडस तेन्ना जातालें. आनी आतां हांव सांगता, त्या मिटिंगेक पोटलो कितें आसतो. पोटलो म्हणून काय बांदून गांठ मारून दिवपाना. भारतीय जनता पार्टी ह्या अंत्योदय ह्या स्किमीच्या अंडर ज्यो येवजण्यो करून लोकां कडेन पावयल्यात, ताका आमी अंत्योदय स्किमीच्या अंडर ताका हांव पोटलो म्हणटा. म्हाका याद जाता 24 ऑक्टोबर 2000 ज्या वेळाचेर एक स्कीम तयार जाली. त्या स्किमीक नांव आशिल्लें दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना. त्या स्किमीच्या अंडर कितें जालें? एक 60 वर्साच्या जाणटेल्याक आनी विधवा कोण ज्यो बायलो आसा ताका पयशे मेळपाक लागले. हांवूय आमदार आशिल्लो, म्हज्या घरा कडेन लोक येताले आनी विचारताले पयशे, ते पयशे मेळटा ते मातशे फॉर्म भर. हांव म्हणटालो कसले गे? ते रे पयशे मेळटा ते, म्हयन्या पयशे मेळटा. कसले गे? पण तिका नांव सांगपा येनाशिल्लें. तिची काकूट, तिका बाबड्याक तें खबर ना, पण तिणें वाऱ्यार आयकलां. कितें आयकलां? म्हयन्या पयशे मेळटा. त्या स्किमीचें नांव दयानंद. आतां 60 वर्साच्या जाणट्याक कित्याक? 60 वर्साचो जाणटो ज्या वेळाचेर ताका 60 वर्सां जालीं, ताचे दोळे किलकिली जाता, ताका डायबिटीक जाता, ताका साखरेचें आसता, ताका ब्लड प्रेशर आसता, ताणें आपल्या भुरग्यांक लग्न करून दिल्लें आसता. आनी अशा वेळाचेर लग्न केल्ले भुरगे आपले संवसारान मग्न आसतना त्या जाणटेल्याक 60 वर्सां जालीं ताका कोण कांयच दिना. मागीर कोणा कडेन हात पसरून मागतलो? त्या वेळाचेर मागीर ताका आपल्या भुरग्यां कडेन सुद्दां पयशे मागपाक मागीर ताका खंय तरी स्वाभिमानाक आड येता. अशा वेळाचेर त्या वेळाचेर पयली अंत्योदय स्कीम मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना केल्ली. तिचें नांव आशिल्लें सामाजीक सुरक्षा योजना. आनी त्या जाणटेल्याक आनी त्या विधवा बायलेक म्हयन्याक 2000-3000 रुपया पळय येता. ती स्कीम आशिल्ली त्या जाणटेल्याक आदार दिवपाची. एक खंयची तरी बायल आसतली, ती बायलेक आपली चली व्हड जाल्या म्हणून कपल्यार आठवे येता. ताका लग्न कशें करतले काय म्हणून. त्या वेळाचेर ताका लग्न करपाक जाय, आवयचें म्हणून एक दावल घालपाक जाय, नाल्यार 2 कांकणां घालपाक जाय म्हणून ती 5-5 रुपया एकठांय करता, साखरे डब्यान दवरता, उशापानां दवरता आनी पयशे एकठांय करता. पण तिची ती गरिबी तिका ते करपाक पावयना. धुवेक तर लग्न करपाक जाय, म्हारगाय तर वाडत आसा. अशा वेळाचेर त्या बायलेक आदार दिवपाक लागून जी स्कीम काडिल्ली तिचें नांव आशिल्लें लाडली लक्ष्मी. तिका हांव म्हणटा अंत्योदय. आनी रातच्या 12:30 वरांचेर खंयची तरी बायल घरान जर जी आसा आनी तिच्या घोवाक जर अचानक कितें तरी एटॅक बिटॅक आयलो, ती सगळे कडेन बोवाळ मारता, धांवा रे म्हज्या घोवाक कोणी तरी पावात रे म्हणटा. कोण तरी शेजारी काडटा, तिका गाडयेन घालता आनी दोतोरागेर व्हरता. त्या दोतोरागेर व्हरतकीर दोतोर तो हॉस्पिटलान भितर ताका व्हरता चॅकअप करपाक आनी 5 मिनटांनी भायर येता आनी तोंड आमट करून येता आनी सांगता ताका सिवियर ब्लॉक्स आसात, तो क्रिटिकल आसा, आत्ताच्या आत्ता ऑपरेशन करपाक पडटलें, दवर 2 लाख रुपया. खंय वतली ती? ती मागीर शेजारांगेर कोणा कडेन पयशे मागता उसने, कोण दिनात. खंयचे कोपऱ्यो, खंयचे बिसी, खंयचे वेळ पडलो जाल्यार गळ्यांतलो मणी आसा न्ही, तो मणी सुद्दां ती घाणाक दवरता. पण आपल्या घोवाक साल्वार करपाक जाय म्हणून ती रडत ते पयशे भरपाक लागून वता, जागो विकपाक, खंयचे तरी घर घाणाक दवरपाक.
आपली खंयचीच भयण किंवा आपली खंयचीच धूव ही रडची न्ही म्हणून माननीय नरेंद्र मोदी असत किंवा गोंयच्या सरकाराचो मुख्यमंत्री असत तो एक स्कीम काडटा आनी ते कार्ड दिता आयुष्यमान कार्ड दिता. त्या आयुष्यमान कार्डान सांगता हें कार्ड घे आनी वच आनी 5 लाख रुपया आसा त्या हातून भितर तुजो उपचार कर. कोणा कडेन अशें हात फिरयनाका, कोणा कडेन मागनाका. हें अंत्योदय. 2 किलोमीटर पयस कोण तरी तकलेर दोर दवरता, हांडीर कोळसो दवरता आनी उदक हाडटा. त्या वेळाचेर म्हजो मुख्यमंत्री किंवा म्हजो पंतप्रधान एक स्कीम काडटा. त्या स्किमीचें नांव आसता हर घर नल हर घर जल. की म्हजी खंयचीच भयण जी आसा तिका आपल्या घरान डायरेक्ट फुड्यान उदक येवचें, तिका पयस वचून. हांवें अजुनूय टीव्हीचेर पळयलां, पयर खंयच्या तरी एका राज्यान म्हाका याद जायना, ती तकलेर कोळसो घेवन गेल्या आनी कट्टेन उदक भरताली. उदक अजुनूय मेळना, अजुनूय उदक मेळना. तो डॉक्टर प्रमोद सावंत अजुनूय दिल्ली वता आनी दिल्लीन वतगीर ताका माननीय नरेंद्र मोदीजी विचारता, प्रमोद तुका जे सांगिल्ले ते सगळे स्किमी पावले का? विचारात ताका, सांगतले ते तुमकां. हो थंय बशिल्लो म्हजो राजा, थंय बशिल्लो आमचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी प्रत्येक राज्याच्या मुख्यमंत्र्याक विचारता. ते फ्लॅगशिपाचे प्रोग्राम जाल्ले ते विचारता आनी तो सांगता ती स्कीम आसता आमच्या खातीर. एक 2014 आमी सगळ्यांनी मोदी जाय नरेंद्र मोदीक निवडून हाडलो. नरेंद्र मोदी भाशण उलोवपाक रावले उबे लाल किल्ल्या वयल्यान. पयलें भाशण 2014 याद करात. भाशण कितें उलयलें? भाशण उलयलें शौचालय, जहां सोच है वहां शौचालय. हे पळय शिकिल्ले पळय लोक आसा, बुद्धिजीवी म्हणटात ताका, प्रबुद्ध म्हणटात ताका, इंटेलेक्च्युअल म्हणटात ताका. तांणी संपादकी एडिटोरियल बरयलें. भारताचो पंतप्रधान येदो व्हडलो 2014 कितें उलयता तर शौचालयाचेर उलयता. ताणें कित्याचेर उलोवपाक जाय आशिल्लें? ताणें उलोवपाक जाय आशिल्लें जीडीपीचेर. ताणें उलोवपाक जाय आशिल्लें इंटरनॅशनल कितें चलता अफेर्स ताचेर उलोवपाक जाय आशिल्लें. ताणें असली गजाल उलोवपाची काय म्हणून. अरे 60-65 वर्सां काँग्रेस राज्य करता, अजुनूय म्हजी भयण खंय तरी काळखांत डबो घेता आनी उक्ताडाचेर वता. ही लज काँग्रेसीन करून दवरिल्ली त्या लोकां कडेन पावपा लागून म्हजो पंतप्रधान अंत्योदय ह्या स्किमीच्या अंडर काम करता. ही स्कीम आशिल्ली ती लोकां कडेन घातिल्ली. आनी आमी ह्या सगळ्या गोश्टी कडेन पळयतना दुसरे दृश्टींतल्यान पळयतात. आमी अजुनूय म्हणटात कितल्यो स्किमी आसतल्यो. ह्या स्किमी हांव सांगपाक आयलो ना हांगा. ह्या स्किमीचो फाटलो उत्तर जें कितें आसा, ह्या स्किमीच्या फाटलो ताजो उद्देश कितें आसा तो सांगता. आनी म्हणून आयज ह्या कार्यकर्त्या मेळाव्याक कितें प्रबुद्ध ह्यांच्या मेळाव्यान भितर म्हाका सांगतना अभिमान दिसता. ह्या भारतीय जनता पार्टीचो हांव सादो कार्यकर्तो आसा. कालीय आशिल्लो, आयजूय आसता आनी फाल्यां उरतलो. कारण ही भारतीय जनता पार्टी आसा ती लोकां खातीर आसा. मदीं कोवीड आयलो. कोवीड येतकीर सगळ्यांनी आशाच सोडली. सगळ्यांनी दारां बिरां बंद केलीं. घरांतल्यान धाकले भुरग्यांक सुद्दां भायर वचपाक दिलें ना. शी म्हणटाले, भायर वचनाका म्हणटाले. सगळ्यांक मरणाची भंय. कोण दारान आयलो जाल्यार बेलीचेर समजा कोणें येवन बटन लायलो, बेल जर मारली जाल्यार सुद्दां आमच्या सगळ्या बायलांनी त्या डेटॉलान भितर धुल्या, बेलूच धुल्या. कित्याक जणू काय तो बोटाक कोरोना घेवन येतलो आनी थंयच लायतलो. पण भंय आशिल्लो संवसाराक. तुमी त्या वेळाचेर एकच विचार करात, खरेंच मनांतल्यान करात. म्हज्या खातीर करनाका, आपल्या खातीर करात. त्या वेळाचेर 1.5 वर्स काम ना, धंदो कांय ना. दिसवड्याचेर कामां वताले त्या मनशाचें कितें जालां आसतलें? मनीसपण जर आसतालें अर्द मिनीट विचार करात. जो मनीस दिसवड्याचेर कामां वता, सकाळचो कामां वता आनी सांजचो पगार घेवन येता, जोडलेली जोड घेवन येता, ताका फुडलें 1 वर्सभर जर काम ना आनी ताजी नातरां घरा कडेन भुरगीं आसा ती अन्न कितें तरी हाडलें बापायन म्हणून हातीन धरून ती वळवळून पळयतात, मागीर तांचें कितें जातलें आशिल्लें? आमी तरी बरे आसा, सुखी. आमी घरा कडेन साक भरून दवरतात, आमी जाय तेन्ना एटलिस्ट पेज तरी जेवतले म्हणून. पण तो दिसवड्याचेर कामां वतलो, त्या दिसा 300 रुपया हाती मेळटले काय 400 रुपया हाती मेळटले आनी तो तांदूळ हाडटलो आनी शिजयतलो. मागीर ताका कोणें पळोवप? म्हजो राजा म्हणून थंय बशिल्लो पंतप्रधान अंत्योदयाच्यो गोश्टी जर करता जाल्यार ताका हाका कळ्ळें की म्हजी खंयचीच भयण की म्हजी खंयचीच धूव ती अशी उरपाक जायना. त्या खातीर ताणें एक स्कीम काडली. त्या स्किमीचें नांव आशिल्लें गरीब कल्याण योजना. प्रत्येक घरांतले मनशाक 5 किलो तांदूळ फुकट. फुकट. एका घरान जर 4 लोक आसा, एका घरान जर 4 लोक आसा जाल्यार 5 चौक 20. त्या वेळाचेर सुरू केल्ले. कोणें उपाशी न्हिदचें न्ही म्हणून, खंय कुपोशण जावचें न्ही म्हणून. गरीब कल्याण आयज पासून सुरू आसा आनी फुडले 5 वर्सां पर्यंत सुरू आशिल्लें. हांव मागीर खंयचे खंयचे प्रोग्रामाक म्हणटा तें आयज तुमकां बी विचारता, कोण कोण घेता हात वयर काडा पळया. आयलें थंय एक दिश्टी पडलो. काडल्यार कांय ना, बरें तें. आपल्याक जो तुमचो बापाय सामान आसता दिता. जाणी काडले, पूण हांगा काडचें ना थोडे. आनी कित्याक काडपाना
तेंय हांव सांगता तुमकां. सायडीच्या मनशाक कळटा न्ही हांव तेच तांदूळ खाता म्हणून. अरे आमचो समाज हो असो, एक वेळार कोण भुरगो पास जालो जाल्यार सामके घे नेटान साकर आनी पेडे वाटीत भोंवपी हांव पास जालो. टीव्ही सुद्दां हाडलो, ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही, आनी नेटान तो सुद्दां कलर करतालो तो हारसो लावन वयर, आनी तो लोकांक पेडे दितालो मागीर टीव्ही हाडलो म्हणून. कारण तो आनंद आशिल्लो, कितें तरी हाडलें ताचें एक हें लोकांक सांगपाचें. आयज सरकार इतल्यो स्किमी फुकट दिता, आयज सरकार कितें दिता ह्या कानाची खबर त्या कानाक कोणाक दिना. आनी वेल्यान दिली सुद्दां आनी ताका विचारलें सुद्दां न्ही जाल्यार आमकांच सांगता तुज्या बापायला दिता काय म्हणून. काल पर्यंत 60 वर्सां काँग्रेस आशिल्ली, कोणाचेच बापायले कोणाक कांय दिलें ना. पण हो म्हजो पंतप्रधान भारतीय जनता पार्टी आयज 11 वर्सां उलयतना हांवें मुद्दम सामान्य लोकांचें उलयलें. पण उलयतना सदानंद शेट तानावडेन इतले वेळ तुमकां सांगला पळय न्ही, तुमकां सुद्दां जांभय येताल्यो. हांवें पळयतालो की आरे हाणें दिलें कितलें नरेंद्र मोदीजीन, ताका सांगपा आनीकय एक दीस दिल्लो जाल्यार तुमी हांगसरल्यान उठून वतली आशिल्ली. इतल्यो स्किमी आसात, इतले आमचे कडेन हें आसा, प्रोजेक्ट आसा. आज देश जर इतलो वयर जर आमचो जर गेला, आयज जर देशाची आर्थीक परिस्थिती जर सुदारल्या जाल्यार ती माननीय नरेंद्र मोदीक लागून सुदारल्या. आनी म्हणून म्हणटा, खूब जाणांनी कोणेक जर कितें म्हटलें की उदरगत आपूण करता म्हणून, की कांयच ना, उदरगत दोतोर प्रमोद सावंत करता. काँग्रेसी कडेन कित्याक जालें ना तर उदरगत? इतले वर्सां कांयच कित्याक जालें ना? खूब कडेन जालें. माननीय आतां उलयतना दिगंबर कामतीन म्हटलें, हांवूय आमदार आशिल्लो फातोर्डाचो. फातोर्डा 3 किलोमिटर एरिया आसा. फातोर्डा 3 किलोमिटर एरियेचें रेडिएशन आसा, 3 किलोमिटर. आनी ह्या 3 किलोमिटरच्या एरियान भितर जो कोण पळय डेव्हलपमेंट जालो म्हणटा न्ही, ताणें पयलें उत्तर दिवपाक जाय. उलोवपाक सोंपें, फाफेराव म्हणटा ताचें पार्ट 2 हांगाच आसा. उत्तर दियात. आयज पासून बस स्टँड कित्याक जायना? येते होंडा, येते सांखळे, येते केप्यां, येते पाड्ड्यां, सगळे कडेन बस स्टँड जाता. पण फातोर्डा सारको, मडगांव सारको दक्षिण गोंयचो बाले किल्ल्याक आयज सुद्दां बस स्टँड जायना. कारण कितें? दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना हांव आमदार आशिल्लो, बरोबर सांगलें तांच्यांनी. भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आशिल्लो हांव, विरोधांतलो आमदार आशिल्लो. पण तरी पण फातोर्डान जितले प्रोजेक्ट आयले, त्या प्रोजेक्ट म्हळ्यार रवींद्र भवन, तो प्रोजेक्ट आयलो हॉस्पिटल, तो प्रोजेक्ट आयलो कलेक्टर बिल्डींग, तो प्रोजेक्ट आयलो SCPDचें एक्सटेंशन, तो प्रोजेक्ट आयलो होलसेल फीश मार्केट, थंय प्रोजेक्ट आयलो ITIची सेकंड बिल्डींग. म्हणजे जाहीर हांव एवरी टायम दिता, हांव एवरी टायम आतांय दिता. एक तरी सिग्नेचर प्रोजेक्ट दाखयात आनी हांव राजकारणांतल्यान खंय भायर वता. एक तरी दाखयात सिग्नेचर प्रोजेक्ट. रस्ते वायंडींग केले, ताकाय गाळयो हांवेंच खाल्ल्यो. आर्लेम टू रवींद्र भवनाचो रस्तो जेन्ना वायंडींग केल्लो, त्या वेळाचेर म्हज्या घराचेर फातर मारपाक आयिल्ले. त्या वेळाचेर दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आशिल्लो, त्या रवींद्र भवनान बशिल्ले तेन्ना तेच ताका तो रस्तो कमी कर म्हणून सांगपाक आयिल्ले. त्या वेळाचेर हांवें सांगिल्लें कांयच करनाका, तो रस्तो जावनी म्हणून. आयज तो रस्तो जाल्लो आसा. पण थोड्याचें कितें आसा जाणा, थोड्याचें सुदैव आसता आनी थोड्याचें दुर्दैव आसता. म्हजें दुर्दैव कितें जालें, 2012 पर्यंत पळय हांव आमदार आशिल्लो, तो पर्यंत हे WhatsApp नांवाचें आनी Facebook नांवाचें मडत नाशिल्लें, कांयच नाशिल्लें. हागलो मुतलो WhatsAppचेर, सगळ्यो गजाली ताचेर. आतां हांव बाथरुमाक वता, घे WhatsApp. आतां हांव कितें भायर आयलो, सू जालें, घे WhatsApp. आनी लोकांक एक भुलभुलया करपाचें कारस्थान हे फातोर्डा. 3 किलोमिटरचो फातोर्डा, 3 किलोमिटर असो तसो म्हणून 4 किलोमिटर. दाखयात म्हाका प्रोजेक्ट. कोण व्हडले बातां मारता ते दाखयात. आनी प्रत्येक वेळार जर खंय जर कोण पावला जाल्यार नरेंद्र मोदी पावला. फातोर्डाक जर परत पावला जाल्यार नरेंद्र मोदीजीच पावल्या. ते मागीर हांगासर आशिल्लो थंय एक सभा आसतली ती जावं, त्या सभेच्या निमतान हो डॉक्टर प्रमोद सावंत रस्ते करता. KTC बस स्टँडाक लागून सगळे फातोर्डा चकचकीत. क्रेडीट कोण घेता? भलतोच. ताका मराठीन वेगळेच कितें म्हणटात. आतां हांव तें म्हणना, मड्याच्या ताळूवरचे लोणी बीन म्हणटा, घेवन थंय म्हणटा, जाक मारून म्हणटा. पण एक गजाल मुद्दामून सांगता, फातोर्ड्याचो विकास आसा तो खूब जावपाचो आसा. फातोर्डा ही वर्टिकल कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव अजुनूय डिबेटीक तयार आसा. पळपुटेपणा करपाचो म्हज्या रक्तान ना. आनी कितें आसा तें रोख ठोक.
कितें आसा तें रोखठोक बसात म्हजे बरोबर हांव रेडी आसा ह्या जाहीर पत्रकारांच्या हातून भितर सांगता तूं जाय तें तूं तुजें घेवन यो आनी हांव सगळें म्हजें घेवन येता ना जाल्यार हांव राजकारणाक चॅलेंज मारता अख्ख्या लोकांक फटयल्ले आयज मुद्दम विचारता हांव फुडें कोणीय जावं आमदार फातोर्डा काही म्हज्या बापायचें न्ही 114 म्हजें नांव दवरुना पण जो कोण फुडें पळय लडपाक सोदता त्या मनशाक आज हांव इशारो दिता तोंड उगडयात मी नाही हो त्यातली एक कडी घातली आतली म्हणून ताका थंय हेंग मारताले आनी हांगा येवन तिकेटी सोदताले अशें शक्य ना केन्नाच जावपाक दिवपा ना आनी हें फक्त फातोर्डा पुरतें न्हय हें फक्त फातोर्डा पुरतें न्हय अध्यक्ष ह्या नात्यान सांगता पूर्ण गोंयान भितर जो जो भारतीय जनता पार्टीच्या शिस्तीच्या भायर वागतलो ताका दार दाखोवपाचें कापस्ताद ह्या सगळ्या सरकारान भितर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत सदानंद आनी हांच्या सगळ्यांच्या साथीन आमी तें करतले म्हणल्यार करतले अनेक वेळा हांव सांगत आसता हो पक्ष ह्या पक्षाची कितें मर्यादा आसा ह्या पक्षाची एक शिस्त आसा ह्या जे जाणटे अटल बिहारी वाजपेयी ह्या अडवाणीजी नरेंद्र मोदीजी हे सगळे जे रातचे 18 वरां काम करतात रात दिसाचे आनी हो पक्ष येदो व्हडलो व्हरता ते अशे 4-5 कोण तरी येतात आनी कित्याक उलयतात आनी पक्षाची इज्जत आसती घालतात हें जावचें ना हें कित्याक लागून जाता सांगा पळया कोण तरी मागीर कमेंट मारतना बरयतले तुमी हाका हाडलो मरे तुमी ताका हाडलो मरे तुमी ताका म्हणलें हाडचें कित्याक पडटा ताचें कारण आसा हाडचें पडटा इतल्याच कारणा खातीर आमचे भितर सगळे उलयतना कितें उलयतात हांव मरे नरेंद्र मोदी हांव मरे कमळ म्हाका चिरून सुद्दां पळय हांव कमळ म्हाज्या समज रक्ताचे थेंब पडटना कमळ पडटले म्हणून हांव ल्हान आसतना शिकलो म्हणटा कितें आई कमळ बघ शरद कमळ बघ नितीन कमळ बघ तितलेंच म्हणटा तो तितलेंच म्हणटा पण ज्या वेळेचेर जेन्ना कॅन्डिडेट जेन्ना दवरिल्लो आसता म्हाका हो नाका आनी कोणीय चलता म्हाका हो नाका म्हाका तो नाका म्हणटात आनी मागीर म्हणजे भलत्याच कडेन म्हणजे खानार वचून हात घालतात मागीर तुमचो जेन्ना मूळ जो आसता निश्ठावंत जो आसता लॉयल जर आसता त्या कॅन्डिडेटाक घडोवपाचें कामां तुमी करतात कित्याक लागून काही 4-5 रिजनां लागून पण त्या वेळाचेर अनेक आरोप आशिल्ले लाचार आशिल्ले सगळे तुमकां परवडटात आनी तांकां मागीर खंय तरी मागीर घेवन सत्ता कित्याक करची पडटा कारण स्थिर सरकार जेन्ना आसता तेन्ना आमी हांगसरल्यान नरेंद्र मोदीक साथ दितात ते आमची देश जो आसा तो 5 ट्रिलियन जावचो आनी नंबर 1 जावचो म्हणून आयज जे कार्यकर्ते जे आसात त्या कार्यकर्त्यांक म्हजो इतलोच संदेश आसा आज 31 जाणांची आमची कमिटी जी फातोर्डा आसा जी 40व्या मतदारसंघाची आज डिक्लेअर केली बाय श्वेता लोटलीकाराक ताचें अभिनंदन करता आनी ताच्या टिमीचें आमी अभिनंदन करता 31 जाणांची कमिटी दिल्या हे शेले पळय तुमकां घातल्या आनी एक गुलाब दिला तो फक्त मिरोवपा खातीर न्ही स्टेटस घालपा खातीर न्ही किंवा फेसबुकाचेर फोटो घालपाक न्ही तुमकां काम करचें पडटलें लोकांच्या तळागळान वचून काम करपाक जाय त्या दिसा कळटलें की भारतीय जनता पार्टीच्यो ह्यो सगळ्यो स्किमी किंवा ह्यो येवजणी आसा त्यो आमी लोकां खातीर हाडिल्ल्यो आसा म्हणून हांव केन्नाय उदाहरण दिता तें उदाहरण दिता आनी हांव थांबयतां हांव केन्नाय कोणाकय सांगता भायर एक आतां आकाच म्हणटा बाबू गवळेकाराक सुद्दां म्हटलें हांवें बाबा ते भायर एक बारीक जर दिसता तुजें नांव घेता हांव तूं म्हणा आपल्याक म्हणून त्यो सादे कार्यकर्त्याक कोणाक तरी म्हटलें नडकाराक म्हटलें भायर एक बारकेलो किडकिडीत मनीस आसा म्हणून फूक मारल्यार पडटा फूक केल्यार पडटा ताजेर एक वता एक दाण करून फुले आनी यो हांव तुका 1000 दिता तो वता एक फुलयता आनी येता 1000 आतां मातशी कहानी मे ट्विस्ट त्या मनशाक हांव PI करता 2-3 फितां दिता आनी आयच्यान तो मागीर PI मनीस तोच बारीक किडकिडीत फूक मारल्यार पडटा फक्त आतां ताणें ड्रेस घातला आनी तो PI जाला आतां वच आनी एक फुले हांव 5 दिता तो काडटलो आनी म्हजे फुलयतलो तो म्हणटा म्हाका भितर उडयतलो म्हणटलो वर्दी कितें आतल्यार दी म्हणून ही शक्ती खंयच्यान आयली मनीस खंयचें हें कित्याक जालें अरे मनीस तोच बारीक किडकिडीत उदोळ आशिल्लो तोच फूक मारल्यार पडटा तो पण आतां ताका जबाबदारी दिली आतां ताका मान दिलो आतां ताका सन्मान दिलो आनी आतां ताजे भितरलो स्वाभिमानूय ताजे बरोबर आसा भारतीय जनता पार्टीन हांगासर 31 जाणांक पळय शाल घातल्या ते शाल म्हणल्यार तुमकां दिल्लो मान तुमकां सन्मान आनी आमचो स्वाभिमान की भारतीय जनता पार्टी तळागळा पर्यंत व्हरपाचो आसा तो आनी ती भारतीय जनता पार्टीचो स्वाभिमान टिकोवपाक जाय जाल्यार तुमकां दिल्लें हें पद आसा तें पद तुमी वेवस्थीतपणे जबाबदारीन फुडें व्हरतले आनी फातोर्डान भितर कमळ फुलयतले आनी तें कमळ घेवन फुडलें सरकार जेन्ना जातना 27 नारा दिता ते आमी सगळें साकार करतले अख्ख्या गोंयान भितर
भारतीय जनता पार्टी खातीर बऱ्यांतले बरे कार्यकर्ते आसात. तांच्या बळग्याचेर आमी फुडें वचुया आणि आमी आयच्यान फातोडेच्यान हो मेळावो सोंपलो, पूण मागीर आनीकय मेळावे आसतले वेगळे हातून. पण आयज हें करतना भितर आमी संकल्प सभा प्रोफेशनलांकूय भितर आपयल्या, कारण अनेक सिग्नल सकयल पर्यंत वचपाक जाय, ते वचूंक जाय. तुमकां खूब वेळ जालो, तुमी इतले वेळ पर्यंत रावले ह्या मोगान. तुमी जो म्हाका जो मान दिल्लो त्या वेळाचेर ताजे सगळ्याचें तें फळ आयज हांव तुमच्या फुड्यान उबो आसा. हांव तुमचो उपकारी आसा, हांव तुमचो ऋणी आसा. काल म्हजें दार उक्तें आशिल्लें, आयजय म्हजें दार उक्तें आसा, फाल्यांय म्हजें दार उक्तें आसतलें. कारण भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो देशा खातीर आसता, राष्ट्रा खातीर आसता आनी त्या समर्पीत वृत्तीन आमी फुडें काम करया इतलें तुमचे कडेन मागता. आनी तुमच्या तोंडांतल्यान आवाज आयकूं येतलो सो दिसता. बोलो भारत माता की, भारतीय जनता पार्टीचा, नरेंद्र मोदी जी तुम आगे बढ़ो, डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. नमो सर. बोलो भारत माता की. आता ज्या भाशणाची आमी वाट पळयतात ते दोतोर प्रमोद सावंत आमचे कडेन आसात. आमकां एक खबर आसा, दोतोर आसप म्हणजे सगळ्यांक भिवपाची आमकां गरज ना. मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन, थंय मायक येता, दोतोर मायक येता, एकच मिनीट. मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ताणें आमकां ह्या समयाचेर मार्गदर्शन करचें. बोलो भारत माता की. आम कटआउट आसा ते वयर काडा. भारतीय जनता पक्षाचा, भारतीय जनता पक्षाचा. दोतोर प्रमोद सावंत आप आगे बढ़ो. तुम्ही अशें मदीं रावनाका, म्हाका दिसतालें फोटो काडून चल चडांत. भारतीय जनता पार्टीच्या फातोर्डांतल्या कार्यकर्ता मेळाव्याक भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आयोजीत केल्ल्या ह्या संकल्प सभेक आमच्या मदीं आसात आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक, राज्यसभेचे खासदार बाब सदानंद शेट कानवडे, मडगांवचे आमदार आणि माजी मुख्यमंत्री बाब दिगंबर कामत, आमचे पार्टीचे उपाध्यक्ष आणि दक्षिण गोंयचे माजी खासदार बाब नरेंद्र सावयकर, पार्टीचे आमचे दोन्ही आमदार बाब दाजी साळकर, तसोच उल्हास आमचो बाब बाबू कवळेकर आणि व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस, सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना, टायम खूब जाला. म्हणल्यार जेवण आसा आनी जेवण बरें आहा. म्हणल्या उपरांत सगळ्या जाणांनी म्हाका हालतोकणी मातसो म्हाका भंय दिसता वता बीन काय म्हणून. हांव चड वेळ भाशण करचो ना. हांवें एक मोजकेंच भाशण करपा खातीर तुमच्या मदीं आयला मुद्दामून. सगळ्यात पयलीं हांव सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन दामूचें अभिनंदन करताच, बट ते फातोडकारांच्या वतीन हांव पार्टीचो अध्यक्ष जाल्या बद्दल ताचें अभिनंदन करता. नेटान मातश्यो ताळयो वाजयात. फक्त ताळयो वाजून जावच्यो ना, मातश्यो नेटान घोशणाय दियात. भारत माता की. दोन्ही हात वयर करून, दोन्ही हात वयर करून. भारत माता की. भारतीय जनता पार्टीचा. मोदी जी आप आगे बढ़ो. That's the spirit. तुमचो उत्साह पळयल्या उपरांत हांव एक गोष्ट निश्चितूच सांगूंक शकता की गोंयांत 27 27 कमळ फुलतली. त्या 27 कमळांनी फातोर्डेचेय एक कमळ आसतले. आणि हे सगळें सांगता आसतना बाय श्वेता लोटलीकर, फातोर्डाचे अध्यक्ष, हांव ताजे आनी ताच्या पुराय टिमीचे अभिनंदन करता आणि निश्चितच ताज्याय खातीर ताळयो वाजयात. फुडली जबाबदारी श्वेताचेर आनी ताच्या पुराय टिमीचेर आनी तुमचेर आसा, हांगासर येयल्ल्या प्रत्येक कार्यकर्त्याचेर. हांवें कित्याक सांगता, 27 27 कमळां फुलोवपाची ही जबाबदारी कार्यकर्त्याचेर आसता. भाशण आयकून घरा वचपाक न्ही. भाशण आयकल्या उपरांत त्याच सामको जोमान पार्टीचें काम तितकेंच वाडोवंक जाय. म्हणून तर सगळ्या जाणांक आमी स्टेजीर हाडून, हांव तरी म्हणटालो मातसो उशीर जातलो, अध्यक्ष म्हणटालो ना ना सगळ्यांचो फोटो हो पयलींच मारूंक जाय, नाल्यार बाकीचे लोक जेवंक वयतले तेन्ना तेंचो फोटो कित्याक.
तितको जेन्ना तुमकां सन्मान दिला तुमच्या हांव खरोखर सांगता, हांव परत एकदा म्हणजे पुराय भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेशच्या वतीन तुमच्या हांव परत एकदा श्वेताबाई आनी तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. त्यांच्या खातीर ताळयो वाजयात. आमी सातत्यात म्हणटा, आमी सगळे जाण भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. आमच्या खातीर देश प्रथम, द्वितीय पार्टी आनी तृतीय आमी. तुम्ही मुद्दाम जर पळयशात, हांवें उदाहरण सांगता आसतना एक मुद्दाम सांगता. सगळ्या जाणांक पयर जाल्लो पहलगाम अटॅक सगळ्या जाणांनी पळयला आसतलो. आनी पहलगाम अटॅक सांगता आसतना प्रत्येकान कित्याक आमकां राग आयलो आनी कित्याक तिडक मारली. 27 जाण लोकांक मारले आनी कितें म्हणून मारले? आप कौन है? हिंदू आहे ठोकून गुळी मारली. थोड्या जाणांनी तर चेन काडून पळयली. तो खरें सांगता ते काय खोटें सांगता ते? अरे म्हणजे धर्माच्या आधाराचेर दहशत ह्या देशात आनी फक्त कोण मुस्लीम म्हटलं ताका सोडलो, हो कसलो दहशत? म्हणजे तुम्ही एक गजाल लक्षात घेयात. आणि मोदीजीन तेन्ना सांगले एकटोय अतिरेकी सुटचो ना, हम घुस के मारेंगे. आणि ऑपरेशन सिंदूर 100 किलोमीटर भितर वचून मिसायल घालून सत्ता ते असले तितक्यांक मारपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार पयले फावटी मोदी सरकारात केले, डबल इंजिन सरकारात केले, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात केले. ताज्या पयलीं जाल्लो एअर स्ट्रायक याद करात. 2014 पासून ते 2016 पर्यंत तांच्यांनी 2 फावटी अशा पद्दतीचो प्रयत्न केलो. दोनूय फावटी ह्या देशातलो आतंकवाद नष्ट करपाचें काम, दहशतवाद नष्ट करपाचें काम जर कोणी केलां आसत जाल्यार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन केलां. याद करात ते दीस जेन्ना ह्या देशात काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. ताज हॉटेलाचेर हल्लो जालो, 140 लोक सुमार मारले गेले. अक्षरधामाचेर हल्लो जालो, थंय कितलेशेच लोक मारले जाले. खंय तरी बेंगलोरात बॉम्बस्फोट जाता, हैदराबादात जाता, डेली एक. आणि तेन्नाचो प्रधानमंत्री फक्त नहीं हम सोचेंगे, हम बात करेंगे, हम डिस्कशन करेंगे. मोदीजीन सैन्यांक सांगलें केन्ना मारपाचे, कशें मारपाचे तुम्ही ठरयात आणि सगळ्या आतंकवादाक नष्ट करा. हे मोदीजीचे सरकार आसा. आणि म्हणून तर आमच्या खातीर देश प्रथम आसा. आमच्या खातीर देश प्रथम आसा. ह्या देशातल्या नागरिकां खातीर आमी काम करता. म्हणून प्रत्येक फावटी सांगता आसतना अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर आमी काम करता. आमकां ह्या देशातल्या नागरिकां खातीर काम करता. आमी आमच्या पार्टी खातीरय काम करिना. आमी पयले देशा खातीर काम करता, मागीर पार्टी खातीर काम करता आणि तिसरे आमच्या खातीर काम करता. आमकां स्वार्थ ना. आणि म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचेर फाटल्या 11 वर्साच्या कार्यकाळात एक सुद्धा तुमकां कसलोच म्हणजे डाग दिसतो ना मोदीजीच्या सरकाराचेर. एक सुद्धा डाग दिसतो ना. अरे काँग्रेसीच्या 10 वर्साच्या सरकाराचेर कितले घोटाळे नासले. अरे डेली एक घोटाळो आशिल्लो. कसले घोटाळे जावंक ना. म्हणजे तो 2G स्कॅम, 3G स्कॅम, खंय तो चारा घोटाळा पासून तो इवन दो म्हणजे घरांचो घोटाळा, वेगवेगळे घोटाळे काँग्रेस सरकारान आशिल्ले. बट एक ट्रान्सपरंट गव्हर्नन्स दिवपाचें काम माननीय मोदीजीत केलां. क्लीन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्किल इंडिया, मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया अश्यो वेगवेगळ्यो योजना 2014तल्यान जो सुरवात केल्ल्यो त्यो पुराय ह्या देशातल्या सगळ्या लोकां खातीर ह्यो योजना दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारात. आणि हे सगळें सांगता आसतना तुम्ही जर पळयशात जाल्यार देशान म्हणजे डबल इंजिनच्या सरकारात ह्या राज्याक कितें दिलें हे जर कोणी प्रश्न विचारत जाल्यार हांव मुद्दामून ह्या चड मोठ्या प्रमाणात सांगना. इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आणि ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कंपेर करात. देश स्वतंत्र, गोंय स्वतंत्र जावन आयज 63 वर्सां जालीं. फाटल्या 50 वर्सांचो कार्यकाळ काडून पळयात आणि ह्या 11 वर्सांचो कार्यकाळ काडून पळयात गोंयांतलो. म्हज्या फाटल्यान बरेच जाण भुरगे आसात, बट जे जाणटे आसात ज्यांचे वय 50च्या वयर आसा तांकां कंपॅरिजन कळटलें. सिंपल उदाहरण जुवारीचो पूल. अरे जुवारीच्या पुला वयल्यान तुमी जेन्ना पणजे वयताले त्यो बसी अर्दे वर लायनीक रावताल्यो. म्हणजे तेवटेंच्यो बसी पयलीं येवन वचो न्ही म्हणून. मागीर आमी या. हांव एक दीस बसीन आशिल्लो आनी हांव बसीन बसना, कंडक्टरान 1 रुपया उडयलो. हांवें कंडक्टराक विचारलें 1 रुपया कोणाक उडयला काय म्हणून. देवाक उडयला म्हणून. देवा तूं बस एकदाची सुटल्या पुरो म्हणून. ही परिस्थिती त्या पुलाची आशिल्ली. आज 8 लेन ब्रिज जर कोणा खातीर बांदलो फक्त मोदीजी खातीर जालो. अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल.
पेडण्यापासून काणकोणपर्यंत नॅशनल हायवे आसतलो, सुपर स्पेशलिटी बांबोळेचे हॉस्पिटल आसतले, किंवा तुम्ही पळयता आसत जाल्यार आग्वाद जेल म्युझियम आसतलो, मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, किंवा काणकोण बांदलेलो मनोहर पर्रीकार बायपास आसतलो, ज्या जाग्याचेर 1.5 वर लागतले, 1.5 वर. काणकोणच्या 4 रस्त्या वयल्यान जर तुम्ही कारवारच्या पोळ्या चेकपोस्टाचेर वयताले जाल्यार 1.5 वर मेजून लागताले. आज 5 मिनटांनी गाडी पावता, फक्त 5 मिनटांनी. ही स्पीड आसा, ही डेव्हलपमेंटाची स्पीड आसा. पुराय देशात ह्याच स्पिडीत कन्याकुमारी पासून काश्मीर पर्यंत अशा पद्धतीचो विकास सुरू आसा. खंयसरूय वचून पळयात, इररिस्पेक्टीव ऑफ द म्हणजे आमी खंयच्याच राज्यांत कोणाचें सरकार आसा हें ना. अरे हो देश आमचो आसा, ह्या देशाची डेव्हलपमेंट जावपाक जाय म्हणून मोदीजी काम करता. एके वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट करप, एअरपोर्ट आसतले, बाब दिगंबर कामत हेंच्यांनी पुराय म्हणजे कितले एअरपोर्ट जाले, कितले वाचले, एअरपोर्ट आसतले, मेडिकल कॉलेजीस आसतले, रोड्स आसतले, रेल्वे स्टेशन्स आसतले, हे सगळो डेव्हलपमेंट ह्या फक्त 11 वर्साच्या कार्यकाळात दिसूंक येता. आनी तोय बी कसो, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास. खंयसर जाती धर्माच्या आधाराचेर न्ही, खंयसरूच कोणाक तूं हिंदू, तूं मुस्लीम, तूं क्रिस्तांव न्ही, हो विकास सगळ्या खातीर आशिल्लो. आनी त्याच धर्तीचेर आमी आज गोंयान विकास करता. आनी हो विकास सांगता आसतना आमच्या खातीर 4 पिलर चड म्हत्वाचे आशिल्ले. आनी हांव मुद्दामून मेन्शन करता, विकसीत भारताचें जर स्वप्न साकार करतले आसत जाल्यार हे 4 पिलर आमच्या खातीर चड म्हत्वाचे. विच इज एन युवा शक्ती, नारी शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण. फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी तशी दामू आत्ता म्हणटा 4 ते 5 किलोमिटराची. बट 4 ते 5 किलोमिटरात आमी म्हणटा की तरणाटे आसा आनी शेतकरी आसात. म्हणजे सगळेच लोक ह्या 4 ते 5 किलोमिटरात रावता. आनी ह्या 4य पिलरांचो विकास कसो जाला हो मुद्दामून तुमकां सांगता. हांव जेन्ना युवा शक्तीचेर उलयतां की ह्या देशाचो तरणाटो ह्या देशाची ताकद आसा. आनी म्हणून नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 40 वर्सां उपरांत पयली फावटी आयली. स्कील इंडिया नांवाचें नवीन मंत्रालय पयलेच फावटी ह्या भारत सरकारात जालें. स्कील इंडिया हे म्हणजे स्कील मिनिस्ट्री ही मिनिस्ट्री नाशिल्ली, पयले फावटी भारत सरकारात जालें. ताका आमी स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग किंवा प्रधानमंत्री कौशल्य योजना म्हणजे काँग्रेसीत इतक्या वर्सां राज्य केलें, फक्त हात दाखोवपाक, त्या हातीक काम केन्ना दिवंक ना. हातीक काम दिवपा खातीर ताका स्किलिंग करचें पडटा. तें नवीन मंत्रालय म्हणजे मोदीजीच्या कार्यकाळात सुरवात केलें. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार मुद्दामून माय भारत ह्या पोर्टलाचेर चलात आनी पळयात की तुमकां कितल्या बऱ्या पद्दतीचे वेगवेगळे करियर ऑप्शन्स ही अवेलेबल आसा. म्हाका येवपाक आज उशीर जालो कित्याक तेंय सांगता हांव. आमी आज स्टार्टअप कॉन्क्लेव आमचो ताज हेरिटेज हॉटेलांत आसा. माननीय मोदीजीन जो स्टार्टअप इंडिया आनी स्टँडअप इंडिया नांवाचो जो कन्सेप्ट सुरवात केलो की पुराय देशांतल्या नवीन नवीन भुरग्यांनी की हितून स्टार्टअप सुरू करचे, IT स्टार्टअप करचे, एग्रो स्टार्टअप करचे, नॉन IT स्टार्टअप करचे. हांव जस्ट पळयतालो खरें एक्चुली हांवें बाब दामूणेकाक म्हटलें हांव 6 पर्यंत पावता म्हणून. पण पयले फावटी हांवें पळयलें की 100 स्टार्टअपाचें एक्झिबिशन लागिल्लें. गोंयांतले जवळपास 75% गोंयांतले भुरगे आशिल्ले ज्यांच्यांनी इनोवेटीव स्टार्टअप. हांव तर म्हणटलो की गोंय जी आसा पळय न्ही, क्रिएटीव कॅपिटल ऑफ इंडिया. मोयरा एकट्यान आपलो क्रिएटीव कॅपिटल घर डेव्हलप केलां. पुराय देशांतले जे क्रिएटीव वर्ल्डात काम करता त्या मोयराच्या घरात तांच्यांनी व्यवस्थित रित्या म्हणजे आज ताका अवॉर्ड दिला म्हाज्या हस्ते. म्हणजे पुराय देशांतले जे क्रिएशन करतात ते लोक आज गोंयांत आसात. इनोव्हेशन करपी लोक आज गोंयांत आसात. IT सेक्टरात वेगवेगळे काम करपी. आनी हे कित्याक शक्य जालें? फक्त आनी फक्त मोदीजीच्या स्टार्टअप इंडिया किंवा स्टार्टअप पॉलिसी हाज्या अंडर हे शक्य जालें. गोंयांत त्याच पावलाचेर पावल धरून IT पॉलिसी काडल्या. त्याच पावलाचेर पावल धरून आमी IT पॉलिसी, स्टार्टअप पॉलिसी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी ह्यो नवीन पॉलिसी काडल्या. म्हाका खबर ना तुमच्या पैकी कितल्या जाणांनी स्टार्टअप पॉलिसीचो फायदो घेतला तो. आज स्टार्टअप पॉलिसीच्या अंतर्गत गोंय सरकार डायरेक्ट 10 लाख रुपयाची सबसिडी दिता. हांव लोन सांगना, इट इज अ नॉन रिफंडेबल. डायरेक्टली 10 लाख रुपया गोंयांतल्या जवळपास 611 लोकांनी आतापर्यंत बेनिफिट्स घेतला. 10 lakhs रुपीज डायरेक्ट. आणि मोठ्या अभिमानान सांगता 288 म्हणजे 288 चलयो आसा तांच्यांनी स्टार्टअपाचो फायदो घेतला. हे खूब सांगता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. अरे आमी बरेचशे जाण म्हणजे गोंयकारपणाच्यो गजाली करता
अरे म्हजें सरकार हे खऱ्या अर्थात गोंयकारपणा खातीर काम करपाक लागलेलें आसा. तुमी जर काडून पळयशात म्हणजे प्रत्येक गोश्ट ही म्हाका पडिल्ली आसा. फक्त फटाशो मारप हें खूब सादें आनी सोंपें, लोकांक भुलोवप हें खूब सोंपें आसता, पण एक्चुअली रियलिटींत काम करप हें खूब कठीण आसा. फाटल्या 6 वर्सांक म्हाजो तुमी निर्णय काडून पळयात, प्रत्येक डिसिजन काडून पळयात कॅबिनेटांतलें. अरे बारीक बारीक गजाल ज्याच्या गोंयकारांचो विचार करून केल्ली आसा. पयर बऱ्याच जाणांनी विचारलें की आमी सेपरेशन ऑफ द हावजीस हे तांकां सांगलें की 15 दिसाच्या भितर तुमी दिवपाचें. गांवांतल्यो झगड्यो आमकां खबर आसा, प्रत्येकाच्या घरांत कश्यो झगड्यो जाता, ताका आपलें घर डिवायड करून दिवपाक जाय. हाजो विचार कोणाक सत्तेन आसतना पडना. सत्ते भायर गेले काय गोंयकारांच्यो गजाली सांगतात, सत्तेन आसल्या काय ना आपल्या आनी आपल्या पक्षाच्योच गजाली लोक सांगतात. म्हाका सत्तेन आसतना लोकांचें चिंत्ता हांव, सत्तेन आसतना गोंयकारांचें चिंत्ता हांव. आनी म्हणून तर हावज रिपेर लायसन 3 दिसांनी दिवपाचें डिसिजन हें म्हज्या सरकारात घेतलां. फक्त 3 दिसांनी दिवपाचें. म्हाका खबर आहा त्या पंचायतीन गेल्या उपरांत म्युन्सिपाल्टी एरियेत तुमी पडटा येता त्या फुडल्या दिसांनी म्युन्सिपाल्टीत सुद्दां म्हणजे सेपरेशन ऑफ द हावज आनी हावज रिपेर लायसन आहा पळय न्हू, ह्योय निर्णय आमी जाता तितक्या बेगीन घेवपाचो आहा. ताचो फायदो तुमकांय जातलो, फातोर्डेकारांकूय जातलो. आनी म्हाका खात्री आसा की आमी अशा पद्दतीन जें काम करता, प्रत्येक गोश्ट ही बारीक बारीक गजाल ही विचार ही आमी तेज्या खातीर करता. हांव उलयतालो की युवा शक्तीच्या बद्दल. अरे ह्या देशांतले आमी पळयता की ह्या देशांतलो तरणाटो युवकाक काम मेळचें म्हणून म्हजें सरकार काम करता. नो डावट गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन आसतलें, स्टाफ सिलेक्शन आसतलें, ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन आसतलें की एखादो शिकलेलो भुरगो आहा ताका खूब बरी नोकरी मेळची, डेफिनेटली ती मेळटली. बट त्याच बरोबर जो अर्द शिक्षीत भुरगो आहा ताजें कितें, जो 10वी फेल जावन उरला, 12वी फेल जावन उरला, ग्रॅज्युएट फेल जावन उरला, एवरेज शिकलेला त्या भुरग्याचो कितें कोणी केन्ना विचार करूं नासलो. जो भुरगो हांव सांगता म्हणजे बारीक समाजांतलो जो भुरगो आहा ताजो विचार कोणीच केन्ना करूं नासलो, म्हज्या सरकारान केला. ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन जे फॉर्म केलें, कोणी कितेंय सांगू, आज 5,000 भुरगे जे जॉबाक ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान आसा. आनी ज्या कॉर्पोरेशन कोण 8वी आसतलो, 10वी आसतलो, कोण सेक्युरिटी आहा, कोण LDC आहा, कोण प्यून आसा, कोण एटेंडंट आसा, आनी कोण आसात आमचे गोंयकार आसात. हे काम पयलीं कोण करी, हे काम करी नेपाली आसतले, कोण तरी भायल्या राज्यांतल्यान येयल्ले आसतले, हेच काम करी. म्हणजे ते 5,000 भुरगे आयज जे काम करता ते सगळे फातोर्ड्यातले आसतले, काणकोणचे आसतले, साखळेचे आसतले, पुराय गोंयभरचे आसा. हो विचार हेज्या पयलीं केन्ना कोणाच्या तकलेन येवं नाशिल्लो. आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक हांगासर जर सक्षम आपल्या पांयार उबे करतले आसा, हय ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन केला तो खंय तरी आपूण सेटल जातलो, कदाचित तेजे बिझनेस आसतलो, तो सेटल जातलो. बट विचार कोणाचो करपाक जाय आशिल्लो, सामान्य भुरग्याचो, सामान्य गोंयकाराचो. ताका काम दिवपाचें जर कोणी काम केलां आसत जाल्यार म्हज्या सरकारात केलां. आनी अजुनूय हांव फुडें वचून सांगता, आज ITयात 17 डिफरंट टायप्स ऑफ कोर्सीस सुरवात केल्या. आनी कोर्सीस कितें, आयज पर्यंत आमी म्हणटाले की जॉब आसा, गोंय हे टुरिजम डेस्टिनेशन, हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांत कितल्योश्योच नोकऱ्यो आशिल्ल्यो, बट त्यो नोकऱ्यो कोणाक मेळटाल्यो, नॉर्थ इस्टांतले भुरगे हांगा येवन नोकऱ्यो करताले. गोंयच्या भुरग्यांक ह्यो नोकऱ्यो केन्ना मेळनाशिल्ल्यो. आज फ्रंट ऑफिस नांवाचो ताज्या बरोबर आमी कोर्स टायअप केला. चलात आनी विचारात फातोर्ड्यातल्या त्या ITयात की जो भुरगो आज आसा पळय न्ही, तो 6 म्हयन्या भितर तो डायरेक्टली ताज हॉटेलांत जॉबाक वता, ताका 5,000 रुपया स्टायफंड दिता. हें काम म्हज्या सरकारात केलां, कारण ताका काम मेळचें ही म्हजी चिंता आसा. आमी जाका ड्युएल डिग्री सिस्टम म्हणटा, तुमी कॉलेजीन शिकता आसतना ITयात एडमिशन घेवन ड्युएल डिग्री आनी डिप्लोमा सर्टिफिकेट घेवपाचें काम हें म्हज्या सरकारात केलां. म्हजें सरकार हे सातत्यात सर्वसामान्य लोकांचो विचार करपी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आनी म्हणून ह्या युवा शक्तीक आमी जेन्ना विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता की त्या प्रत्येक तरणाट्याचें भविश्य जावचें, हेज्या आमचें सरकार सातत्यात प्रयत्न करीत आसा. दुसरी आशिल्ली नारी शक्ती. बाब दामू नायक हाणें जवळपास 27 काय 40 कितले तरी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सर्टिफिकेट्स दिल्यो. कित्याक दिल्यो? अरे त्या नारीचो सन्मान आमी पळयता की त्या नारीक खंय तरी आमकां एकत्र हाडून त्याची ताकद दाखोवपाचें काम आमच्या सरकारान आसा. रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंतर्गत आज गोंयांत जवळपास 340 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 310 कोटीचो टर्नओव्हर केला. कोणीच कोणाक, कदाचित तुम्ही फक्त अर्बनात पडटा म्हणून हांव आतांच दामू शिरोडकाराक फाट सांगतालो की अर्बनाच्या अंडरूय बी ह्यो स्किमी आसा. आत्तां जितके सेल्फ हेल्प ग्रुप केल्या ह्या सगळ्या जाणांक अर्बनाच्या अंडर ह्या स्किमीचो फायदो दिवपाचें काम तांणी आनी ताच्या कावन्सिलरांनी करपाक जाय.
पुराय आमच्या गावात रावपी महिला ज्यो पंचायत एरियांनी रावता 300 जवळपास 310 सेल्फ हेल्प ग्रुप 48,000 महिला 310 कोटीचो टर्नओव्हर 10 वर्साक गॅरंटी कोणी दिवं ना तांचो मिस्टर सायन मारून वचूंक ना गॅरंटी कोणाची मोदीची गॅरंटीचेर इतके पयशे दिल्या हाज्या पयलीं केन्ना शक्य जावंक नाशिल्लें हे फक्त आनी फक्त शक्य जालें मोदीच्या सरकारा खातीर अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल आयज नारीचो सन्मान करपाचें काम जर कोणी केलां आसत जाल्यार तें मोदीजीच्या सरकारान केलां जावं ते 33% रिजर्वेशन्स आसतले किंवा प्रधानमंत्री आवास योजनेच्या अंतर्गत ते घर महिलेच्या नांवार करपाचें काम माननीय मोदीजीत केलां हांव तिसरें उलयतालो किसान शक्ती तशें पळोवंक वचत जाल्यार फातोर्ड्यानूय बी शेतकार आसात दुधकार आसात नुस्तेकार आसा माननीय मोदीजीच्या सरकारात पयले फावटी शेतकाराक किसान क्रेडीट कार्ड दिवपाचें काम केलें सॉयल हेल्थ कार्ड दिवपाचें काम केलें अरे हाज्या पयलीं सॉयल हेल्थ नांवाचो प्रकारूच नाशिल्लो दुधकाराक डायरेक्टली किसान क्रेडीट दिवपाचें काम केलें नुस्तेकाराक किसान क्रेडीट दिवपाचें काम केलें हांव अजूनय सांगता खंयचोय दुधकार आनी शेतकार आनी नुस्तेकार वचून पळयात नॅशनलायज बँकेन किसान क्रेडीट कार्ड दी म्हणून सांग आनी दिना आसात जाल्यार म्हाका येवन सांगात जाल्यार दामूक सांगात दिवपाची जबाबदारी म्हाजी आसा ताका तें कार्ड जें आसा पळय न्हू हेंय दिवपाक शकता 1 लाख रुपया पर्यंत डायरेक्टली क्रेडीट विथ 4% रेट ऑफ इंट्रेस्ट खंयसरूच कोणाक जमीन घाण दवर म्हणून सांगना घर घाण दवर म्हणून सांगना गव्हर्मेंट सर्वंट हाड म्हणून सायन मार म्हणून सांगना ही किसान शक्ती आसा मोदीजीच्या सरकारात फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात शेतकऱ्याचो सन्मान करपाचो काम जर कोणी केला आसत जाल्यार ते माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांच्यांनी केला आमी पळयता की गरीब कल्याणाचेर खरें सगळेच जाण उलयले आमी म्हणटा की 1 नेशन 1 रेशन अरे एका रेशनाचेर फ्री ऑफ कॉस्ट जर रेशन कार्ड दिवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते माननीय मोदीजीच्या सरकारात तो UP आनी बिहारांतलो जरी आसलो तो फाल्यां सकाळीं गोंयांत आयलो आनी तेणी आपलें रेशन ट्रान्सफर केलें जाल्यारूय ताका हांगासर रेशन दिवपाचें काम ह्या देशांतलो एक सुद्दां मनीस उपाशी न्हिदचो न्ही फाटलीं 10 वर्सां 1 नेशन 1 रेशन हाच्या अंतर्गत दिता फुडलीं 5 वर्सां फ्री रेशन दिवपाचें काम जर कोणें केलें आसत जाल्यार तें मोदीच्या सरकारात दिवपाचें म्हणून मित्रांनो हांव तुमकां सांगपाक आयलां 27 100% भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें कोणाक दुबाव आहा ना जाल्यार म्हज्या बरोबर भारत माता गे तयारी कोणीय करूनी खूब जाण आपणाकूच मुख्यमंत्री म्हणून डिक्लेअर करपाक लागलेले आहा चिंता करूं नाका मोदी है तोही मुमकीन है म्हणून सांगता भारतीय जनता पार्टी सक्षम आसा भारतीय जनता पार्टी 27 100% निवडून हाडटले हाजो म्हाका विश्वास आसा कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर तुमच्या आधाराचेर आमकां विश्वास आसा की परत एकदां आमचें सरकार येतलें आनी म्हणून ताची तयारी आतांच्यान सुरवात जाल्ली आसा पुराय गोंयभर हांव म्हणटा हांव अध्यक्ष बाब दामू नायक हाचें अभिनंदन करता कारण 40 मतदारसंघांत न थकता न चुकता कंटिन्युअसली 40 मेळावे आयोजन केल्या बद्दल त्याचे खरोखरच मनापासून अभिनंदन करता एक कार्यकर्त्याच्या मध्ये उत्साह संचारता त्या पद्धतीत 27चे काम आम्ही आताच्यान तयारी सुरुवात केल्या म्हणून माझी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा जावं त्यो केंद्रांतल्यो योजना आसतल्यो राज्यांतल्यो योजना आसतल्यो आमी सातत्यान म्हणटा शेवटी आमी योजना पावोवपाचें काम कोणाचें कार्यकर्त्यांचें आसा इट इज नॉट जस्ट वयर बसलेल्या फक्त नेत्यांचें न्ही आमी सदोदीत एकदां कळटा की आमदार आनी खासदार हेच न्ही प्रत्येक कार्यकर्तो हांणी प्रत्येक योजना ही सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो वेगवेगळ्यो योजना आसतल्यो फक्त आमकां समजून घेवपाक जाय ह्या सरकारात एक अशी खंयचीच एकट्याकूय बी हांव मुद्दामून आज हांव रिव्ह्यू घेत आशिल्लो वेगवेगळ्या योजनांचो रिव्ह्यू तुमकां कळपाक जाय म्हणून मुद्दाम सांगता की गोंयांत एक सुद्दां भुरगो आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून तेजें शिक्षण उरूंक शकना तें ग्रॅज्युएशन आसूनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन आसूनी किंवा ते प्रोफेशनल कॉलेजीस आसूनी हांव तुमकां सगळ्या जाणांक आव्हान हांवें मुद्दाम सांगल्या कितलोय गरीब भुरगो आसूनी की पयशे ना म्हणून तेजें शिक्षण उरूंक शकना आनी कोणीय जर आसत जाल्यार म्हाका सांगात तुम्ही CM स्कॉलरशिप पोर्टलाचेर चलात आनी क्लिक करात तुम्ही फीस जी 40,000 रुपया भरता आसत आमी सोय केल्या आतां फक्त 15 दिसांनी ते 40,000 रुपया तुमकां परत मेळपाची सोय ही CM पोर्टलाचेर केल्ली आसा हांव मुद्दामून मेन्शन करता आयदर तो OBC आसतलो
तो SC आसतलो, तो ST आसतलो किंवा तो EWS आसतलो, जनरल कॅटेगरीत आसून जर तो म्हणजे आमी म्हणटा की इकॉनॉमिकल विकर सेक्शनांतलो आसतलो, सिंगल पोर्टलाचेर बऱ्याच जाणांक आमी जे बरें काम करता हें कामूच खबर ना. ह्या फाटलो रिव्ह्यू घेतलो जाल्यार 13,000 भुरग्यांनी CM पोर्टलाचेर अक्षरशः 15 दिसांनी पयशे तेंच्या अकावंटार पावल्या. 15 दिसां भितर पयशे तेंच्या अकावंटाचेर 13,000 भुरग्यांक पावल्या. म्हजो टार्गेट आसा की ह्या वर्सा आमी 50,000 भुरगे जे स्कॉलरशिपीक एप्लाय करता तांकां म्हयन्या भितर स्कॉलरशीप दिवपाचें काम हें म्हजें सरकार करतलें. आमी पळयता की गोंयांतल्या प्रत्येक मनशाक काम मेळपाक जाय. हय, म्हाका चिंता आसा, प्रत्येकाक काम मेळपाक जाय. त्या खातीर खंय तरी गोंयांत वर्क कल्चर डेवलप जावपाक जाय आसलो. भुरगे बरेच जाण शिकताले, कोण PG केली, कोण इंजिनियरींग जालो आनी कितें म्हणटा हांव बेकार आसा. CM आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्राम सुरवात केलो, आमी फेलोशीप प्रोग्राम सुरवात केलो, आमी इंटर्नशीप प्रोग्राम सुरवात केलो. ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्याक आयदर गव्हर्मेंटात तरी जॉईन जावचें नाल्यार प्रायवेट सेक्टरात जॉईन जावचें, जेणे करून ताका मिनिमम ते मिनिमम 10,000 ते 15,000 रुपया हाच्या रेंजीन ताका स्टायफंड मेळपाक लागलो. फाटली 1.5 ते 2 वर्स जाली की खूब भुरगे जे 27,000 भुरगे ह्या पोर्टला वयल्यान जॉईन, कोणीच कोणाचो फावर ना कांय ना. इंडियन CM आपलो स्कॉलरशीप पोर्टल अवेलेबल आसा, ताज्या वयल्यान डायरेक्टली जॉईन जाले 27,000 भुरगे. एक बरो वर्क कल्चर आज गोंयांत डेवलप जाल्लो आसा, ताका आमी स्किलिंग रिस्किलिंग म्हणटाले. ते 27,000 भुरगे आज खूब बरें काम करपाक लागलेले आसा. कोण जर भ्रमान आसत, हे फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या कार्यकाळात जाला. 4 दिसां पयलीं हांवें प्रायवेट कंपनीज जितक्यो आसा तांच्या कडेन ऑलरेडी मिटींग घेतली की गोंयांत फुडले फ्युचर रिक्वायरमेंट कितें, की बरेचशे जाण जे आपुणूच आवाज उठयता हे दाखयतात की फ्युचर कितें आमच्या भुरग्यांचें आनी ह्या प्रायवेट सेक्टरांत ज्यो नोकऱ्यो मेळटल्यो त्यो कोणाक, आमच्या गोंयकारांक मेळपा जाय, आमच्या भुरग्यांक मेळपा जाय. आमी ताका सांगलें, तांच्या कडल्यान सॅक्टर वायज तेंची रिक्वायरमेंट घेतली की तांकां खंयच्या सॅक्टरांत कितें रिक्वायरमेंट आसा आनी ती रिक्वायरमेंट घेतल्या उपरांत आमच्या ग्रॅज्युएट जाल्ल्या भुरग्यांक किंवा 10वी जाल्ल्या भुरग्यांक, 12वी जाल्ल्या भुरग्यांक, जाका आमी फिनिशींग स्कूल म्हणटात, 3 म्हयन्याचो कोर्स आसतलो, फ्री ऑफ कॉस्ट सरकार ऑर्गनायज करता. आनी तो कोर्स ऑर्गनायज करून तांकां परत एकदां जे ह्या प्रायवेट सेक्टरानूय जॉईन करप हें काम सरकारान थारायलां. 2027 पर्यंत अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आमच्या पुराय गोंयांत अवेलेबल करपाचें काम म्हज्या सरकारान थारायलां. आमी सदोदीत पळयता की सगळें काम करता आसतना खंयसरूच केन्ना दुजाभाव करूंक ना. की हांव मुद्दामून बाब दिगंबर कामत हांच्यांनी खरें म्हणजे एक्सपोजिशनचो विशय काडलो. हांव मुद्दाम सांगता की बऱ्याचशा फादरांनी पयले फावटी प्रेज केले भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक, पयले फावटी प्रेज केले की असो एक्सपोजिशन केन्ना जावंक नाशिल्लें. म्हणून म्हजें सरकार हें सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या धर्तीचेर काम करीत आसा. बऱ्याच मतदारसंघांनी डेव्हलपमेंट जालो ते आमदार म्हणटात आपूण केलो. अरे आमदार विकास करिना. आमदार विकास केल्लो जाल्यार तशेंच जातलें आसलें. विकास सरकार करता, विकास मुख्यमंत्री करता आनी म्हाका पुराय गोंय हें म्हजें गोंय आसा. हांव हेजो तेजो म्हणून करिना. शेवटी आफ्टर ऑल म्हणजे ओवरऑल डेव्हलपमेंट जावपाक जाय हाजो सरकाराचो ध्येय आसा. फातोड्यांत रावपी आनी येवपी वचपी लोक कॉन्स्टिट्युएन्सी कितली, देखीक हांगा फातोडकारूच रावना, हांगासल्यान येवपी वचपी लोक जे आहा ते गोंयभर आसता. फाल्यां सकाळीं जर हांवें फातोड्याचो बस स्टँड बांदपाक जर घेतलो, म्हणजे हांव म्हणटा आसतना मडगांवचो बस स्टँड म्हणटा तो कोणी आपूण बांदलो म्हणचो न्ही, कारण शेवटी बस स्टँड हांव बांदून घेवपाचो आहा. म्हणून एडवान्स पयलींच सांगता हांव की उरलेले प्रोजेक्ट जे आहा हे फातोड्यांतले जातले तेन्ना, कारण आफ्टर ऑल ह्या गोंयचो जर विकास जातलो आसत जाल्यार ही कामां करपाची गरज आसा. आमचें ध्येय इतकोच आहा की विकसीत भारत 2047 हे जाता आसतना विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर सातत्यात दीस आनी रात भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हे आपल्या परीत पुराय काम करीत आसा. आनी डबल इंजीन सरकाराची साथ आसा म्हणून तरी आमकां पॉसिबल जालां. गोंयांतले हांवें सांगलें की वेगवेगळे प्रश्न सुटावे करपाक आमी घेतल्या. हय, घरांचो प्रश्न आमच्या तकलेंत आसा की घरां जी रेग्युलरायज करपाक जाय वेगवेगळ्या विशयांत, ज्या विशयाक कोणी आयज पर्यंत हात लावंक ना, आसतलो किचकट पण म्हज्या सरकारात प्रयत्न केला. फाटले फावटीचो प्रयत्न थोडोसो जरी फेल गेलो आसत, हांवें फावटी म्हाका विश्वास आसा की लोकांच्या घरांचो प्रश्न भारतीय जनता पार्टीचे सरकार सोडयतले हाजो म्हाका विश्वास आसा. नक्कीच आमी येता त्या काळात तोय प्रश्न सुटयतलो.
म्हणून हांवें म्हटलां की सामान्यांतल्या सामान्य लोकांचे सगळे प्रश्न सुटावो करपाचो हो आमचो ध्येय आसा. आमकां सरकार हे आमच्या खातीर म्हणजे सरकारी आमच्या खातीर मिरोवपा खातीर न्ही की हांव मुख्यमंत्री आसा, कोण तरी मंत्री आसा, कोण आमदार ना. भारतीय जनता पार्टी खातीर हे सरकार हे अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करपा खातीर आसा. म्हणून रात आनी दीस आमी म्हणटा तशें 18 वरां कंटिन्युअसली आमचे सगळे म्हणजे हांवूच म्हणना, म्हाज्या बरोबर आमचे आमदार, खासदार, कार्यकर्ते काम करीत आसा. आनी म्हणून आमकां 2027 परत एकदां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार हे निवडून हाडपाक जाय आनी ती ताकद ही कार्यकर्त्यांनी दिवपाक जाय. म्हाका निश्चितच खात्री आसा बाब दामू नायक हे पार्टीचे अध्यक्ष, हा मुख्यमंत्री आनी त्याच्या बरोबर आमचे असंख्य सगळे कार्यकर्ते हांच्या सगळ्यांच्या ताकदीत, तुमच्या सगळ्यांच्या ताकदीत विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2037 हे साकार करपाक डबल इंजिनचे सरकार हे परत एकदा गोंयांत येवपाक जाय आनी ते हाडपा खातीर आमी सगळे जाण हे बरोबर आसतले काय ना? हय जाल्यार म्हाज्या बरोबर परत एकदा दोनूय हात वयर करून भारत माता की, भारत माता की, वंदे भारतीय जनता पार्टीचा, मोदी जी आप आगे बढ़ो. हॅलो आभार दोतोराचे आमी धन्यवाद म्हणटात आणि आभार मानता आमचे गुणाजी सर, तांकां आमी आपयता आणि आभार जाले. एक ग्रुप फोटो जातलो, फाटाफाट राष्ट्रगीत जातले आणि कार्यक्रमाची सांगता जातली.